बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा बाहेर मारा आमका नका आमका नका युनिटी मॉल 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 आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका युनिटी मॉल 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 आमका नका एक दो युनिटी मॉल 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 बच्चे बरोबर प्ले कार्ड साठी खुल्ल्याने हो ब्राइट इथे दो बच्चे प्ले कार्ड हा तिथली सेमी खुल्ल्याने हो मासे जाणटी हात मासे त्याने फुलांनी ते कातडीच्या बसतात कोणाकडे जाता सकला बसवून त्यांनी द्यायची आणि जाणट्यांक मासे कोबेली द्यायची मागता ब्राईन तुमका आणि मारपाक कित्याक राहून कोण ते मातसो बरो जाता
सेकंड लाईव्ह मात सगळे जे पॉईस आसा तितल्यांकूय मातशें लागीं यो. पॉईस तितल्या मातशें लागीं या आनी मातशें बसून घेया. मातशें वेळ चोरा. मातशें एका दिसाक तुमी सॅक्रिफायस करचे. भुरगीं आदी मातशी कापोटीचेर बसा. कोणा कडेन जाता न्हू ते कापोटीचेर मातशें बसा. जाणट्यांक मातशें खोबेली दियात. सगळे लागून रिक्वेस्ट करता खोदेली हाती खोदेली बसपाचे. साडेकूच बरोबर एकूच कडेन एकूच कडेन जाणटे बसपाच्या. मातशें लागीं या. पयस पयस रावनाका. मातशें लागीं या. कोणा कडेन बसूंक जाता ते मातशें भुरगीं हिंगा मातशें फुडल्यान मातशें फुडल्यान बस. तेका लायनीन काढले ते बाहेरच दौरून तो एक दौरून येईल. अमरेला काढले स्कूटरीचेरच दौरले. मातशें कोणा कडेन बसूंक जाता जाल्यार कापेटीचेर बसून घेया. बोरी पावली आमकां गॅसला पुरो इतलें तुमकां व्हडली हाडपाचें आसलें. लायट इतली हय लायट इतलीच दवर दी अशें दी म्हणजे मानेलाक त्रास जाता. लायट इतली दवर प्लीज. टाकले मरे कोण टाकलो रे. लावून फायदा ना असेच दल्ले असतो. यांचा एक फोटो घेऊन झाला तो दवरपाक लाय तेंका सारखे. बापू मातसो धर ते सारखे. ओके गेलो रे कोत्री रे. काही नाही कॉन्ट्रॅक्ट फुल ग्रीनरी ना. फाटल्यान दिसना. हे सायडीक नाल ते पुरा मरे तितले तुका पुरो पुरो
ते बी भाजी तेल ते मासे वयर आमचे बरे गोविंद स्टार्ट करूया आत्ता पावलं सगळ्या रोडांची चिमोलचे वयर रस्ता येतात हॅलो तुमकां पयलीं सुवात ते सगळ्यांक देव बरें करूं मागता तुम्ही इतले त्रास काडून ऑन द वे सगळे चला गेला 2 किलोमीटरसून आनी इतल्या वतना रावन तुम्ही आता पाशेस काडटा चोडून घेयना आमी आतां आमी कित्याक हिंगा बसला आनी कित्याक येयला आनी आमचे पहाडी कित्याक येयली सगळे एक्चुअली आयज सुटीचो दीस सगळे आमी कामाचे 8 वरभर कामां वयता आनी आयताराच आमकां सुशेग मेळटा सगळ्या घरांनी आपलो फॅमिली घेवन बसता पूण आमकां हे आयज आमचो जो रेस्ट टायम आसलो तो सोडून हिंगा येवचें पडलें आनी ही कोण आमचे पहाडी हाडला तो एकल्या मनशान तर तुमकां खबर आसा मास्टर मायंड रोहन गांवटे आतां हे आमकां सगळे कित्याक सोंसचें पडटा हें आमचो गोविंद बाब सांगतालो भाशेन थोडक्यान की कितले आमी ह्या पयलीं त्रास काडले कितले सुचले आनी ह्या फुडें आमकां कशें आतां आमकां त्रास करूंक शकता तो तुमकां मातशें थोडक्यान गोविंद शिरोडकर सांगतलो देव बरें करूं सगळ्याची पहिले एक माफी मागता की आम्ही तुमकां हांगासर वतान बसयला वतान उबे केला थोडे वायट दिसता परंतु हांगासर मातसो कितें आसा आमचो एनवायरमेंटाचो हेचो सगळो इश्यू आसा ताका लागून हांगासर चड खुर्ची आमी घालूंक शकले ना सगळ्यांक येवकार तुमच्या सगळ्यांचे आम्ही स्वागत करता हे सगळे आयज परतून हांगासर ह्या तळ्याच्या काठाचेर तुमकां परतून हांगासर आपोवपाक वायट दिसता कारण IT पार्काच्या वेळार अशेंच आमच्या चिमलच्या गांवांत आमचो एकवट दाखयलो आमी त्या वेळार आमची पंचायत जी आसली ती IT पार्काच्या बाजून आसली आमचे पंचायत मंडळ जे आसले सगळे मेंबर आसा ते रोहन खंवट्याक सपोर्ट करताले पूण आयज परिस्थिती उलटी आसा हे म्हाका आमच्या गांवच्या लोकांक त्याच बरोबर गोंयच्या विविध विंगड भागांच्यान आयिल्ले आमचे जे एक्टिविस्ट आसा पॉलिटिकल आमचे जे लिडर जे आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां की आमचो गांव आसा तो एकमूट आसा एकजूट आसा आयज हांगासर आमी जे उबे आसा ते इतक्याच कारणां खातीर हेच्या फाटली तुमकां पार्श्वभूमी सांगता बाकीचे सगळे विचारवंत आसा ते नंतर उलयतलेच पूण तांकांय ही पार्श्वभूमी फाटलो इतिहास कितें आहा तो कळपाक जाय आमी IT पार्क कित्याक नाका म्हटलेलो कारण त्या वेळार बाब रोहन खंवट्यान IT पार्काच्या संबंधी पणजेन जे प्रेझेंटेशन केल्लें तेतून
सात सात मजली कितक्योश्योच बिल्डिंग्यो हांगासर त्यांनी उबे करून दाखयल्ल्यो त्याच्या प्रपोजलान. आणि खंय पणजे आमचे आता कितें आमचे एंटरटेनमेंट सोसायटी जे आसा तेचे भितर सिक्रेटली आणि हांव ते भितर घुसलो आणि त्या प्रेझेंटेशन हांवें पळयलें. सगळे तेजे बाउन्सर बी आसले, तो कोणाक भितर सोडिनासले, फक्त तेजे लिमिटेड जे लोक आसले तांकां तेणी भितर सोडून ते प्रेझेंटेशन तो करतालो. म्हाजी तकली घुंवली आणि त्या बरोबर आमचे फ्रेंड जे आसा, आमचे चिंबलचे आमचे सगळे भाव जे आसा तांकां हांवें ते सगळे सांगले. आणि आम्ही त्यांना अशें ठरयलें, सगळ्यांक अशें सांगलें आमी आयटीक विरोध करिना, पूण जी जागा या रोहन खंवट्यान आयटी पार्का खातीर चूज केला ही चुकीची आसा. ज्या आमच्या तळ्याक अख्ख्या गोंयान आणि त्यावेळच्या पुर्तुगेज सरकाराच्या हितून महत्व असा, हिस्टोरिक महत्व असा. ज्या तळ्याचे उदक जे आसा पुर्तुगेज रायबंद्रा, सापेर, चिमला, पणजे हे वापरतालो, या तळ्याच्या एकदम देगेर 20 मीटर रोड आसा. हो नवी क्लेम तेणी खोटी माहिती हायकोर्टात दिली. कित्याक 20 मीटरचो हांगासर रस्तोच नासलो. तुम्ही आयकला केन्ना तळ्याच्या जाग्यार वचून 20 मीटर रोड आसलो म्हणून? तर या रोहन गावड्यान कित्याक सांगले? तर या चोराक हांव चोर म्हणटा. ताका कित्याक चोर म्हणटा? हे सायडीचे रान जे आसा, दोंगर जो आसा थंयसर हेचे डिलिंग जाल्ले आसा आणि त्या डिलिंगा खातीर या हायवे वरसून 20 मीटरचो रोड वेल्यानंतर रानांक ते कोवपाक मेळटा, ही तेजी तकली आसा. परंतु त्या वेळार आमचे व्हडले व्हडले एक्टिव्हिस्ट एनवायरमेंटाचेर काम करपी डॉक्टर क्लॉद आल्वारीस म्हण, मागीर राजेंद्रबाई म्हण, रमेश गांव, सगळे हांव कोणाची नांवां जर उरता जाल्यार हें करा, आर्थूर, सगळे हे सगळे आमच्या बरोबर आयले. आणि आम्ही त्यांना विचारले, तुम्ही सांगा की आयटी पार्क हांगासर हाडप योग्य आसा? सगळ्यांनी सांगले ना. अरे बाबा, आम्ही त्याचा विरोध केल्या बरोबर कितें करचें? 34च्या दिसांनी सुटी असताना गव्हर्नमेंटाचो मनीस मरे रोहन खंवटो जेसीबी घालून बरी वखदाची जागा आसा ती अप्रूव्ह केली, हुमकून उडयली, सगळे कितें केले, कितल्योश्योच कंप्लेनी ओल्डवा पोलीस स्टेशनाचेर आमी दिल्यो. तर मागीर आमी जेन्ना हायकोर्टान गेले, डॉक्टर क्लॉद आल्वारीस बी सगळे पीआयएल आमी फायल केले, त्या वेळार हेंच्यांनी हायकोर्टाक सांगले की हांगासर आमी आनीक दुसरो कसलो डेव्हलपमेंट करचेना, कसलेच काम करचेना म्हणून या जागेचेर. आणि आता हो रोहन खंवटो हांगा युनिटी मॉल हाडून करता. रोहन खंवटो युनिटी मॉल हाडटा. त्याच बरोबर 15 ऑगस्टाक आमचो आदरणीय सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच्या हातांनी अनाउन्समेंट कितें करता की आमी हांगासर आसा ते प्रशासन स्तंभ हाडटा म्हणून. ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जे आसा म्हणजे गव्हर्नमेंटाची सगळी पणजेची ऑफिसां जी आसा ती खाली करून खंय हाडटले? हांगा हाडटले. कळे कडेन तुम्ही कालचे पेपर वाचा. कालचे पेपर वाचल्यानंतर तुमकां कळटलें हे आमकां डोस पासता. सीएम धरून कितें म्हणटा की आमी ज्यो वॉटर बॉडी ज्यो आसा हांगासर गोंयांत तेचो आमी सांबाळ करपाक जाय म्हणून. हे कितें करता रे बापया? हे कितें करता तूं? रोहन कितें करता हे? बोलाचीच कडी आणि बोलाचोच बात.
हो तुम्ही करता तो जमनीचेर बलात्कार दोन या सेवाकूय हातून विचारून करता रोहन खंवट्याकूय विचारता रोहन खंवटो या युनिटी मॉलाच्या बद्दल कितें सांगता खबर आसा तुमकां ना म्हाका एक सांग इतको सामको बरो प्रोजेक्ट आसा इतक्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो बायेचो घोव मेळटलो हय हेच्यार पयलीं गोंयकारांक जितक्यो दिला रे नोकऱ्यो आनी खंय हांगासर सायडीक आतां बिल्डिंगे येवंक ना काय म्हणटा तो मागीर आपुणूच जेन्ना हांगा काम करता आपल्याक कित्याक तुमी सतायता हो प्रश्न करता म्हणजे समज तेंच्यानी आजूबाजूनी आता बीजेपीची थंय बिल्डिंग आसा ह्या जागेचेर त्यांनी रेप केलो थंयच्यान कोण आसा तर त्या वाल्यांनी तेंच्यांनी रेप केलो मागीर हांव रेप करपाक तुमी म्हाका कित्याक हाडयता अशें वय धरता रोहन विचारता सांगपाचें अशें आसा की हेजे जे वंशज जे ह्या आसले न्हू पूर्वज जे आसले न्ही रोहन खंवट्याचे यांच्यानी आमकां गरिबांक नागोन काबार केले आमकां आदिवासी समाज बहुजन समाजाक काबार केले आणि हे आता त्यांचे जे वंशज आसा रोहन सारको आणि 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 कितें आसा सगळे कळ्ळें न्हू हे उल्हास ते सगळे आमचे नश्ट करपाक अरे हांगा कितें कितें जायना रे बाबा ही जी फाटल्यान बसला ती आमची ट्रायबल सगळी लोक जे आसा हांगासर आपल्या पोटा पाण्याचो उदक निवार करता ते उदक आसा म्हणून वन्स मोर आमची चंगळ चिमलची मेडशाची शेतां ताका सगळे कितें कोणाचे उदक पावताले हे तळ्याचे हांवें 3 महिने पयलीं या रुडॉल्फ फेर्नांडीसाक आमच्या एमएलएक सांगलें जेन्ना हो युनिटी मॉल येता तेन्ना म्हाका सीएमा कडेन उलोवपाक जाय आतां अपॉइंटमेंट तूं घेतलो म्हणून हे रोहनाक हांवें हेका सांगलें हांवें रुडॉल्फ म्हाका ते घेवन गेलो कळ्ळें हांवें त्या वेळार डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारलें डॉक्टर म्हटलें या रोहन खंवट्याच्या हेतून म्हटलें रात दीस म्हणलें ताका फक्त हांगासरली कदंबा वयली ह्या लागींची स्वप्नां पडटा काय म्हटलें आनी तुजे 40 आमदार आसा मरे तुझे 40 आमदार आसा ते 40 आमदारांक विचारा मरे बाबा आनी खंय जागा आसा काय म्हणून हो प्रोजेक्ट व्हरपा खातीर ना तो कोणाचो प्रोजेक्ट सेंट्रल प्रोजेक्ट प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचो हे कोण सांगता सीएमूय सांगता रोहन खंवटोय सांगता म्हणजे कितें नरेंद्र मोदी हांगासर पळोवन गेलो चिमला ओपाटार आणि सांगलें हेका रोहनाक आनी सीएमाक आमच्या ना म्हाका हांगाच जाय अशें सांगलें हय तर आतां हे मुख्य हेचे कडेन येतना हांगा अशें आसा हे वेटलँड पयलीं आमी हांगासर आमची बायोडायव्हर्सिटी आसली जेन्ना IT पार्क येयला तेन्ना आनी तेच्या नंतर लगेच आमी वेटलँड करून घेतलें आतां वेटलँड म्हणल्यार सिंपल डेफिनेशन हांगासर सगळें उदक आसा सभोवताली म्हणून तळ्यार लेक जी आसा ती वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केली काय ना 50 मिटराचो आमकां बफर झोन मेळ्ळो जाल्यार 1,75,000 जागा जी तळ्या ते फुडें आसा हेचे दिसता ती झाडाच्या मातशे पलीकडे थंय तळें आसा आमचें व्हडलें 1,75,000 आणि मागीर अराउंड 2,80,000 आमकां झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स मेळ्ळो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणल्यार कितें हे तळें जें आसा ह्या तळ्याची ओलसाण खंय सुद्दां आसा ते करपा खातीर ही सगळी जी जागा आसा काय न्हू त्याच्या अंडर येता पूण तुका सांगपाचें अजाप अशें दिसता जेन्ना आमी हांगासर ते काम करतना विचारपाक येयलें अरे तुमकां फॉरेस्टाची आसा झाडां कापपाक ना हे गव्हर्नमेंट का प्रोजेक्ट है कळ्ळें न्ही सगळे कितें विचारलें गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है हांवें म्हणलें तुमी सॉइल टेस्टिंग केला नहीं किया वो बाद में करेंगे अरे ये चल्ला कितें हांव सीएमाकूय विचारता आनी हेका विचारता अरे आमच्या सामान्य मनशाक जसो हें लागता तसो गव्हर्नमेंटाक हो प्रोसिजर लागता मागीर तेंच्यांनी सॉइल टेस्टिंग केलें
सॉइल टेस्टिंग तुमकां अजाप दिसतलें आता जर तुम्ही थंय बसला न्हू 1.5-2 मीटर जर हे मारत तुमकां बांय जशें उदक पडटा काय न्हू तशें हांगासर उदक पडटलें कारण कित्याक ते तुम्ही भितर सरता थंय 6 मिटराचेर नोव्हेंबर म्हयन्यान उदक मेळ्ळें आणि जेन्ना हांगासर 17 मजली तुम्ही बिल्डिंग काडटली तळ्याची खोली कितकी आसा आमच्या 40 मीटर 40 ते 50 ओके 17 मजली बिल्डिंगेचे फाउंडेशन कितके भितर वयतले तो विचार करा जालो मरे तुमचो सगळो गुमूत आसा हरशीं म्हणून आमी गुमूत खातात आतां सगळो चिमलकार ह्या पॉलिटिशियनांक लागून आमी हेच करीत रावपाचें या चिमलच्या लोकांनी हेच करीत रावपाचें हो आमचो प्रश्न आसा दुसरें म्हणल्यार कितें हांगासर येता तेंच्यांनी हे मारला फेन्सिंग करपा खातीर पत्रे मारपाक सुरवात केले बाबा न्हू तुमकां सांगता वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केल्या नंतर त्या वेटलँड ऑथॉरिटीची एक जबाबदारी आसली की हांगासर नीस घालपाचे आमी जागा घेतल्या नंतर कितके 100 मीटर घेवन 200 मीटर घेवन नीस घालून घेता काय ना आमी मागीर बाबा आमची जागा वेटलँडाची खंय सुद्धा पडटा खंय सुद्धा येता आमकां नीस बी काय घालूंक ना तुमी आता म्हाका सांगा आता जे कोण हांगासर हे केल्ले आसा ते मारता ते पत्रे आमच्यांनी काय आमच्या हातीन घेवपाक जायना तेंका थापथापपाक जायना तुम्ही कित्या वरसून मारता हांगासर नीस कित्या वरसून मारता असा बाउंड्री घालून दिला तुमकां हांव ते प्रॉपर ऑथॉरिटीक विचारता घालूंक ना घालपाक जाय आणि हो जो इशू जो आसा म्हाका सांगपाक आनंद दिसता की म्हाका दिसता जवळ जवळ 3 हितून आमी ग्रामसभांनी आमी कितें घेतलें रिझोल्युशन घेतलें एक मतान की जसो आयटी पार्क नाका आमकां तसो हांगासर युनिटी मॉलूय नाका आणि तो जो दिसता पळय हे पळय प्रशासन नुसतो आणि हे पळय राजदरबार पळया तुमी तितून म्हाज्या आणि तुझ्या सारखे कोण लोक हांगासर भितर सरपाची आसा रे बाबा ही व्हडली व्हडली मरे रोहन खंवट्याची स्वप्नां सगळ्या स्टेटीचे कोण आसा न्हू तेचे काल म्हाका एक बरो हे केलो अरे तू टुरिझमा खातीर एक करता मरे मागीर मोपा ते एअरपोर्टार थंयसर कितकीशी जागा पडलेली आसा मरे थंयसर कित्याक घालना हें सगळें बरें कित्याक जातलें पूण ना हे कितें आसा कारण कितें आसा वॉट इज द कितें म्हणटा ते आमी इंट्रस्ट कितें आसा तेजो तेका हांगाच जाय हो तो रूप दिसता पळय हेचे पलीकडे हांव कितक्या तरी ह्या दोंगराच्या बद्दल उलयलो आमचे पत्रकार बंधू आसतले कितकेदा तरी उलयलो तो बाकी सगळ्या गोष्टी म्हजेर काउंटर करता पूण जेन्ना त्या हेचो जेन्ना इश्यू येता तेन्ना तो कितें पडटा तेका तो म्हाका कांयच उत्तर दिना आयकलें सर कांयच उत्तर दिना सो अशी आसा हांव इतकेंच मागता आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका प्रशासन आमकां नाका आणि कसलोय जर हांगासर प्रोजेक्ट येता तो आमकां नाका हेचेर एकूच सांगता हेचेर न्यायालयीन जी लढाई आसा ती आमी करता आणि त्याच बरोबर लोकांची हांगासर जागृती करता आणि हेतून तुमचो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट जाय हे हांव तुमचे कडेन मागता आता आमचे बाकीचे जे सगळे हे आसा बरे वक्ते आसा तेजेर अभ्यास आशिल्ले हांगा खूब आसा आमचे पयलींचे हे आसा बाबा विक्टर गोन्साल्वीस आसा अमित पालेकर सर आसा जॉन नाझारेत आसा आमचो अजय खोलकार आसा खूब जाण आसा अशे आमचो सरफराज आसा बयेना आसा आमचो तुकाराम आसा तेंचे सगळ्याचे जायते जाण आसा खूब जाण जायते जाणां थोड्यांची नांवां हें म्हाका दिसना ते सो तुमी हांगासर आमकां एक मार्गदर्शन करपा खातीर हें सांगचें कळ्ळें पूण कशे परिस्थितीन आमी हो युनिटी मॉल जो आसा हांगासर हाडून दिवचो ना हांगासर आमकां न्हिदचे पडले उपकारता एक मोदीक बरोवया मागीर लेटर
तुवें हेका सांगलेलें काय म्हणून सीएमाक आणि आमच्या रोहन कवट्याक सांगलेलें काय म्हणून की आमच्या तळ्यारूच जे वेटलँड आसात अरे व्हडली व्हडली भातां मारता मरे तुमी हे सांबाळपाक जाय पर्यावरण सांबाळपाक जाय हे करपाक तें करपाक जाय म्हणून आणि हे करता भितरल्यान काल जी घटना घडली त्या रामाच्या बाबतीत तशी घटना हांगासर या हो जो मनीस आसा रोहन कवटो आमच्या आयटी पार्काच्या वेळार आमचो संदेश असो आमचो प्रवीण आसा पंच आहा तांकां अशेंच पाडिल्लो मारलेले कळ्ळें न्ही पूण बरें जालें ते बावडे हे जाले कळ्ळें सो सांगपाचें कशें आसा हे जे अदृश्य हे जे लोक जे आसा ही सगळी गुंडागिरी करता पळय काय न्हू हेज्या व्हडल्या हेचेर कितें म्हणटात ते आमच्या हे मंत्री असून सुद्दां भितर रावून हे बरोबर न्ही त्याचा आम्ही निषेध करपाक जाय तेन्ना बाब ब्रायनाक सांगता आमचो फुडलो जो स्पिकर आसा तेका पळयता बरें करून ताच्या पयलीं जस्ट तुमकां एक थोडक्यान म्हायती दिवंक सोदता आनी पयले सुवातेर हांव देवा बरें करूं म्हाका गोविंद शिरोडकराक जायती म्हायती दिली जी आमकां थोड्या जायत्या जाणांक खबर नासली आसतलें तो बॅकग्रावंड पूण तांणी बरे भाशेन आमकां एक्सप्लेन केलें जस्ट तुमकां हांव सांगूंक सोदता हो रोहन गांवटे पळय हांव तो राक्षस तो आतां कितें म्हणटा हे गोविंद बाबा म्हणला सायडीक म्हणला ऑलरेडी हे सायडीन कन्स्ट्रक्शन येयला ती सायडीन ओल्ड गोवा कन्स्ट्रक्शन येयला म्हणून तेणी म्हटला जायते जाणी पयलीं रॅप केले म्हणून तुका आतां रॅप करून दिवं आमी आतां उगी रावपाचें हें सगळें सायडीक केलें तेन्ना गव्हर्मेंटाची जबाबदारी ती गव्हर्मेंटान हाडूंक जाय आसली आनी हें तो एक्सक्यूज दिता मालकिरियाक पूण आतां दुसरी गजाल सांगता हे गोविंदान म्हटलं आमचें गोंय पळय जें आसा वेटलँड म्हणून ऑलरेडी नोटिफाय जाल्लें आसा तो म्हणटा आपूण तयार मादिना म्हणटा पयलीं आयटी पार्क तेणी तयारूच रोड बी केल्लो गोविंदान सांगलो 20 मीटर शेवाडी घालून तेन्ना लोकांचो तुमचो असो सहभाग आसलो म्हणून तेन्ना गव्हर्मेंटाक फाटीच वचचो पडलो आतां सेम परिस्थिती आमचेर येयला तुमी असोच तेंको दिला देव बरें करूं मागता आनी हो आतां रोहन गांवटे आपूण म्हणटा तयार मादिना आपूण खूब तयार पयस सायडीक पयस म्हणटा रोडा कुशी तुम्ही जर आतां कोण एनवायरमेंट स्पेशलिस्ट आनी जायते विद्वान आसा तुमी पळयत न्हू हांगाच पळय हो स्लोप पळय कसो वयता तो हांगा 500 ह्या तळ्याच्या सायडीक 500 दोंगर आसा आमी ताका खंय तयार म्हणटा इल्बिनीच्यान म्हणटा आनी खंय काऱ्याचें म्हणटा अशें हे सगळो दोंगरांचो स्लोप आहा न्हू तो तळ्याक वयता कनेक्ट जाता पावस येयले की तळें सामकें आतां फूल आहा आमकां आतां एक्चुअली आमी थंय पळोवन वाट करूंक सोदताले पूण आमकां वाट करतले थोडी झाडां कट करची पडटली आसली म्हणून आमी तें करूंक ना पूण आमी फोटो तुमकां दाखयला कशें तळें भरला तेंच्या सायडीक आतां तर युनिटी मॉल आली जाल्यार कशें कन्स्ट्रक्शन येतलें तेवूय तुमकां हेच्या बोर्डार पळोवंक मेळटलो सो हिंगा जर आतां तो कन्स्ट्रक्शन करता आनी व्हडली व्हडली बिल्डींग जाता तो फ्लो खंय येतलो तळ्यान वयतलो न्हू तो आनी हो मालशेर म्हणटा ना आमी तयार म्हणटा आमी सायडीक खूब पयस म्हणटा आतां एका ह्या मुलकाक कोण समजयतलो रोहन गांवटे ताका तर एकूच समजयतलो आमचो हेकोट आनी आमचो तेंको लोकांचो जेन्ना आयटी पार्कार केल्लो तसो देव बरें करूं आतां आमचो ब्रायन जायत्या जाणांक आमच्या लोक मागतले तुमी रिक्वेस्ट करता चड घेना कित्याक लोक म्हणजे आमच्या वतान रावले आसा सो आमी शॉर्ट मातशें उलोवन आमचे कितें विचार मांडचे आनी एड्रेस करचे म्हणून मागता ब्रायन थँक्यू पयलीं ते गोविंद शिरोडकराक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार आमच्या दुसऱ्या स्पिकराक आपोवच्या पयलीं हांव शाबासकी आनी ताळयो मारूंक सोदता आमचे 3-5 चेंग हाजीर आसा तांकां व्हडल्यान मातशें ताळयो मारया आमचे 3-5 हिंगा हाजीर आसा आमकां सपोर्ट करतात आनी आमचे उरलेल्या स्पिकरा लागीं मागता की ताणें मातशें शॉर्ट करचें कित्याक आमचे खूब स्पिकर आहा उलोवपाक आनीक वताचो चड आहा आतां मागता कृष्ण मुरगांवकारा लागीं 2 उतरां सांगपाक सगळे पयलीं जे हांगा सपोर्टर जमले आसा तांकां देव बरें करूंक मागता आनी जो इम्पॉर्टंट इश्यू आहा हाचो जी ही लेक आसा ही लेक हे लेकाक जे उदक आसा हे सबंद पाठाराचे तालावलीम बांयगिणी जशें आतां हेणी आमचे सांगला तुकारामान हे सगळ्याचो स्लोपी आसा तो ह्या लेकान हांगा स्टोर जाता आनी 1909 म्हणजे 1909 पोर्तुगीज टायमार पोर्तुगीजान हे तळ्याचें उदक आसा ते स्टोर केल्ले म्हणजे ताका एक डॅम बांदलेलो फुड्यान आनी जे अशें सिस्टमॅटीक बांदलेले आसा की ताका एक पायपलायन दिवन जे ड्रिंकींग वॉटर संबंद पणजे हाका सप्लाय जाताले रिबांदर पणजे हाका सप्लाय जातले त्याच बरोबर ताका एक सेंटराक एक कॅनल आसा जे कॅनलाचें उदक आसा ते संबंद विलेजीक जे कॅनल आसा तातूंत एक इतले हायटीचे आहा की सरळ मनीस तेतूनसून पास जावंक शकता कित्याक आमी ल्हानपणा पासून थंय सगळे हे पळयल्ले आसा हांव याद गांवचो आमी सगळे हे अनुभवले आसा आनी हे उदक इतले प्युअरिटी आसले इतले प्युअर आसले की जे लोक जे हांगा सगळे काम करताले
ते कॅनलाचे उदक ड्रिंकिंग वॉटर म्हणून सगळे यूज प्युअर हे उदक असले. त्याच बरोबर ते कॅनलाचे उदक जे प्लांटेशन करताले त्या प्लांटेशनात सगळे प्लांटेशन चिंब्याल टू हांगा जे सगळे हे आसा शेतां आसा थंय पर्यंत त्याचे सप्लाय जाताले आणि सिस्टमॅटिक सगळे लोक आपले सीझन रेनी सीझन सोडून बाकीच्या सीझनाक हे प्लांटेशन करताले. त्याच बरोबर तेका म्हणजे हेजी जी डेप्थ आसा या लेकाची म्हाका दिसता मोर दॅन 100 मीटर आसतली. तुम्ही जर टॉप टू बॉटम सेंटराकसून हे केली ते मोर दॅन 100 मीटर डेप्थ आसतली. गोविंद बाबान सांगला त्या प्रमाणे जो संबंध रिपोर्ट आमच्या बायोडायव्हर्सिटीचो चेअरमॅन गोविंदा कडेन आसा आणि तेका जे ओव्हरफ्लो जावपा कारण ते ओव्हरफ्लो जावन तो डॅम कोलॅप्स जावंक शकतालो. तो तेका सायटीन दोन आमी जेका कोंकणीन उतरवा म्हणटा तशें दोनूय सायडींनी म्हणजे ओव्हरफ्लो जावना जावपाक सायडींनी उदक सप्लाय जावपाक थंय तेका दोन उतरवा आसा. आता ते हांगा प्लांटेशन आसल्या कारणान तुमकां पळोवंक मेळना. लास्ट टायम जेन्ना IT पार्काचो हे जाल्लो तेन्ना आमी खुबशे एनवायरमेंटलिस्ट आसा तांकां पर्सनली वचोन थंय दाखयल्ले आसा आनी इवन थंय बोर्ड सुद्दां लायल्लो आसा. 1909 तेजे हे जाल्लें इनॉग्रेशन तो बोर्ड सुद्दां आसा. तुम्ही रिपोर्टर केन्ना येयले जाल्यार तो पळोवंक शकता. त्याच बरोबर लास्ट टायम जेन्ना IT पार्क जाल्ले का ह्या त्याचेर IT पार्काचेर आमी सगळ्यांनी गांवच्यांनी एकठांय रावन एका ओपोज केल्लो. तसो म्हणजे लोकांनी अपोज केला आणि लिगली हेतून आम्ही फायट दिल्ली. गोविंद बाबान हायकोर्टा पर्यंत वचून जे आमचे गोवा फाउंडेशनाचे हे आसा डॉक्टर आल्वारीस आसा त्यांच्या सहकार्यान वचून थंय हायकोर्टान वचून पासून स्टे हाडलेली आसा. पण एक प्रश्न येता परतो वच मनीस ह्याच जाग्यार कित्याक हे हाडूंक सोदता हे हांगा प्रोजेक्ट एक प्लेसीर कित्याक हाडूंक सोदता हो एक क्वेश्चन मार्क जावन आसा. आणि हो संबंध लोकांक खबर आसा आणि गोविंद बाबान सगळे तुमकां हेचे पॉइंट हायलायट केल्ले आसा. तशेंच ही जी हांगा हे आसा आमच्या चिंबल गांवची हेची जी ड्रेनेज सगळी सिस्टम आहा जो लोड हे आसा तो आमच्या पंचायतीक कांयच खबर ना. आमच्या पंचायतीक एक जर आन्सर केल्ले जाल्यार ताका काय खबर ना. ते फक्त वयर सेंटराचो तो TCPचे तो इतलेंच सांगून यांची जबाबदारी सगळे दुसऱ्याचेर धुकलता. एक्चुअली पंचायतीची जबाबदारी आसा जेन्ना वो त्याचे ज्युरिडिक्शनान प्रोजेक्ट येता तो म्हणटा आपल्याक रिटर्न काय येवना. रिटर्न येवपाची गरज ना. जेन्ना हे पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनान खंयचोय प्रोजेक्ट ना डेव्हलपमेंट जाता ही पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा थंय वचून ती फायंड आउट करपाची. पण ते तशें केल्ले ना. पण हे सगळे आमचे गोविंद बाबान केल्ले आसा. आणि दुसरो प्रश्न एक आसा हे लोक हांगा कित्याक हे जमनी एक्वायर करूंक सोदता. हेज्याक पयलीं जमनी एक्वायर केल्ले ते खंय कितले प्रोजेक्ट जाल्ले आसा आनी त्या प्रोजेक्टाक कितले हे जाल्ले आसा. यांची एक टेक्निक आसा ही एक्वायर करपाची मागीर लॉंग लिजाक खंयचे तरी डेव्हलपराक दिवपाची आणि तो मागीर तो ही रेट आसा कितें आनी डेव्हलपराची रेट तुमकां खबर आसा. हे जे फाटले हे मेन इंटेन्शन आसा. उलोवपा सारखें खूब आसा पण टायम शॉर्ट आसल्या कारणान हांव म्हाजी दोन उदाहरण सोंपयता. देव बरें करूं. कृष्णा आता आमच्या संदेश खुंकुवाकाराक आपयता. तो जावन आसा एक आमचो जो एक्टिविस्ट IT पार्काच्या टायमार जो मार हाडलेलो तेका मार पडलेलो तो खूब इंजर जाल्लो तेन्ना तालवारांनी तेवूय. आतां उलयतलो दोन उतरां. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तुमी येयले आमचे हे सपोर्ट करपाक. आमी हे तोय वाचूंक सोदता फक्त आमच्या फ्युचरा खातीर. हे तोय आमच्या भुरग्यांच्या ल्हान भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर आमी वाचोवपाक जाय. फुडें तुमकां खबर आसतले आनी 10-20 वर्सांनी उदकाचे कितले प्रॉब्लेम जातले ते. आनी हे तोय तर आमी वाचयना आतां आनी 20 वर्सांनी आमची ल्हान भुरगीं आमकां क्वेश्चन करतली पापा बाबा हे तोय तुमी कित्याक वाचोवंक ना. हे तुमचे इतले तोय बरे आयले उदकाक आमच्या फ्युचराक तुमी कित्याक वाचोवंक ना हे क्वेश्चन आमकां करतले. ह्या खातीर आमी आयज फुडें सरला हे आमचे तोय वाचोवपाक. आणि राऊंड काउंटेड सांगूंक सोदता तुवें रामान ना कोणाक बी तुवें अशें मारून धाडलो ना कितें केलें आमी चिमलकार तशेंच दिवपाचें ना. तूं केन्ना आमचेर अटॅक कर आमी सदांच फुडें आसतले आनी आमच्या गांवा खातीर सदांच मरपाक आमी फुडें आसतले. मरपाचो जाल्यार मरतलो एक दीस मरतलो पूण बरें काम करून मरतलो. आमी जिवाक भिवपाचें ना इतलें सांगूंक सोदता. थँक्यू. देव बरें संदेश. दुसरी तुमकां एक माहिती दिवंक सोदता. म्हाका एडवोकेटान आतां कॉल केल्लो. आतां हे कितें युनिटी मॉलाचें तुमी पळोवंक शकता थिंगा बॅरिकेड घालून काम बी चालू तुमकां सगळे पोल बी मारलेले पायपांक पत्रे लावपाक.
आणि ऑलरेडी काम केल्लें आहा. आता हे कोणी केला ते रोहन गावड्यानच केला, हितून कांयच दुबाव ना. पूण आमी पळयता सादें सुद्दां घर बांदतलो ना बिल्डींग बांदतलो जाल्यार आमकां एक बोर्ड लावचो पडटा. तितून बरोवचें पडटा पंचायत लायसन्स नंबर नाल्यार DCP रेफरन्स नंबर आणि प्लॅन नंबरूय घालचो पडटा. आता हांव इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट चालू केला थंय पळयत जाल्यार एक बोर्ड आसा. हे कोण काम करता कोण कितें करता कोणूच नाही. म्हणजे काम आता सध्या इलिगल आसा आणि चोरयांनी करता. हे कोण आता करतात ते तुम्ही आता डिसायड करा. आम्ही हाडे कडेन उलयतले. हे म्हणटा टोटली इलिगल आसा. तेणी सगळे थंय डिस्प्ले करूंक जाय आसले. पूण आता तेणी झाडांय बी मारला म्हणून कळटा. आमी आता मिटिंगात ते पळयतले ते कितलें डिस्ट्रॅक्शन केला ते. देव बरें करूं. आता आपयता आमचो एक डायनॅमिक वावरपी आमच्या गावात. पण तेका आपोवच्या पयलीं एक प्रश्न आमच्या सगळ्याच्या मनान घालता. डेव्हलपमेंट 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 म्हणीत आसता आमी. इज डेव्हलपमेंट सो बांदपाचेरूच आसा. बिल्डिंगा काडले प्रोजेक्ट असले प्रोजेक्ट येयले डेव्हलपमेंट. आमचे जे नॅचरल रिसोर्सीस आहा आमचे तोय आसा ते सेव करपाक एक डेव्हलपमेंट जावंक शकना. आमचो जो नॅचरल रिसोर्स आहा ते सांबाळून तेचे डेव्हलपमेंट करूया. आता ताळयो मारून आमच्या अजय कोलथराक इन्वाइट करता. ते तुका सांग. आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका. माझ्या भाशणान हांव युनिटी मॉल कितें आमी कित्याक अपोज करता आणि हेजे फाटल्यान 3 मेन मनीस कोण ते सांगतलो. हे युनिटी मॉल म्हटल्यार ते फाटल्यान दिसता 20,000 स्क्वेअर मिटराचेर येवपाचें आसा. म्हणजे तुम्ही बसला थंयसर येवपाचें आहा. 4 फ्लोराची व्हडली बिल्डींग आणि थंयसर व्हडली व्हडली शॉपां. गोंयची न्हू. 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट म्हणजे झेडपी इलेक्शन कशें गोंयचे तशें. आणि स्किल इंडिया मेक इन इंडिया तशें. म्हणजे आमच्या गोंयकारांक तुमची शॉपां आसतली तुमची स्किल दाखयतली तशें कांय ना अशें. आणि तो आमी अपोज कित्याक करता हे युनिटी मॉलाक आमी अपोज करता कित्याक आमची हांगा तयार लेक आसा. तयार लेक म्हणजे आमची आवय आमची जीवनदायिनी ती आमकां पोसता ती आमकां उदक दिता. आयज तयार लेक ना जाल्यार चिमला गांव ना. आणि चिमला गांव ना जाल्यार आमी ना हे लक्षात धरचें तुमी. आणि हे सगळे आमी आहा हांगसर ट्रायबल लोक चडशे आहा ते ट्रायबल लोक आसा. आमी भाजी रोयता आमी थंयसर फुडें मागीर आनी कितें कल्टिवेशन करता तेजो इम्पॅक्ट हिंगा जातलोच. आतां युनिटी मॉल येता कितें ते सांगता. जेन्ना युनिटी मॉल हांगा जातलो ती बिल्डींग जातलो 51,000 लिटर्स पर डे सेवेज जनरेशन जातलो. म्हणजे बुरशी घाण उदक ते ट्रीटमेंट करपाक ते एक STP प्लांट बांदतले हांगसर. म्हणजे तुमची 4 बुनियाद जशें आसता पळय तितलो डीप STP प्लांट बांदतलो ते जनरेट करपाक ते ट्रीटमेंट करपाक. मागीर 500 किलो आयकाय सारखे 500 किलो पर डे सॉलिड वेस्ट जनरेट जातलो. 300 किलो पर डे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जातलो आणि 200 किलो पर डे नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जनरेट जातलो. आणि हे सगळे जनरेट जावन आमच्या तळ्याकडे पावतले. म्हणून आम्ही अपोज करता. आणि आता तुमकां सांगता 3 मनीस आहा सारखे ऐका 3 मनीस. फर्स्ट रोहन कवटेचो भाव राजेश कवटे हो मेन मनीस. त्याच्या सायडीक कसिनो चलता. व्हडलें आतां हॉटेल येवपाचें आहा. चिंबल प्रॉपर्टीज नांवान व्हडलें हॉटेल येवपाचें आहा. तेजे गिरायक जावपाक जाय तेका क्लायंट मेळपाक जाय म्हणून हांगा मॉल हाडटा. फर्स्ट राजेश कवटे नाव राजेश. सेकंड रोहन आणि थर्ड रुदाल्फ. हे तिनूय म्हणल्यार RRR राजेश रोहन आणि रुदाल्फ. जर तुम्ही तिगूय जर RR आहा जाल्यार आमी RR आहा. आमी RR कशे हे राजेशच्या वयर आमी रायत जातले. हे रोहनाच्या वयर आमी रोअर करतले आणि हे रुदाल्फाच्या फुडें आमी रिवोल्ट करतले. आमी RR. आणि तो कितें म्हणटा की चिंबल डेव्हलप जातले युनिटी मॉलार चिंबल डेव्हलप जातले. सद्दां ते इंद्रानगरचें नांव घेता. अरे कशें डेव्हलप जातले. आमचे हेल्थ आहा आल सांताक्रूज. आमची पंचायत मोडपाक पावला. प्रायव्हेट स्कूल पडटा ते
कित्याक पंचायती घरान आसा तो घर इट्टा भुरगीं तशी शिकता हांगा लायब्ररी ना हांगा खेळटलो म्हणून आमकां एक ग्राउंड ना सांताक्रूज ग्राउंड ना मेर्से ग्राउंड आमचा ग्राउंड ना कित्याक ना आनी कसले डेव्हलपमेंट ह्या युनिटीबल कसले डेव्हलपमेंट करतलो एक लॉगिन जातलो एक मिटींग जातलो एक सादे हॉल ना तुमकां जी बायलां सगळीं येयला एसटी बायलां येयला रस्त्यार गटरागेर बसचें पडटा आनी आपलें नुस्तें आनी आमची भाजी विकची पडटा कित्याक एक मार्केट ना आनी कसले डेव्हलपमेंट आनी तूं म्हणटा की तुमी बिल्डिंगेचो अपोज करूं ना ड्रोन कोर्टाक सांगूंक सोदता तुका जर ताकद आहा जाल्यार हे बीजेपी ऑफिस मोड पयली हे बीजेपी ऑफिस मोड पयली तूंच आहा मरे तूंच आमदार आहा तूंच मिनिस्टर आहा तुजोच प्रमोद सावंत आसा मरे मोड बीजेपी ऑफिस आनी रुदोल्फाकूय सांगता तुजो ग्राउंड आहा ती जागा कशी घेतला कितें घेतला ते सोडून दी ती जागा तूं आतां आमच्या नावार कर ती जागा आहा ती चिमोलकर पंचायतीच्या नावार कर बांदून आम्ही तो ग्राउंड आम्ही बांधता तो कम्युनिटी सेंटर आम्ही बांधतो तो मार्केट एकूच तू येवंक ना मरे भायर येवन तू भाशण येता असेंब्लीचे भायर असेंब्लीन कित्याक उलोवंक ना तू असेंब्लीन युनिटी मॉलाचेर कित्याक उलोवंक ना तू आनी तो म्हणटा आमी ताका मेळटले पंचायतीक मेळटले पंचायत आमचीच आहा बीजेपी पंचायत आहा सर मेले आमचोच आहा मेळ्ळो तू सांगले सर रुदोल्फाकूय सांगता तू मेन जबाबदार तिसरो आर तू आहा तुवें सगळ्याक सायडीक जागा घेतलेली आहा रोहन कवटेच्या भावान तो सकयल जागा गेल्ली आसा ते सायडीक आमची मोसंडी आहा थंयसर अडवल पार्कान जागा घेतलेली आहा म्हणून सायडीक ते सगळे डेव्हलप करपाक जाय म्हणून ह्या तिकूय आर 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 फुडें सरलेले आहा हे चिमोलकारीन आमकां दाखोवंक जाय एकटो संदेशूच ना जाल्यार एकटो प्रवीणूच ना आन्सर सगळ्यांक अटॅक करून फुडें येतले हांव सांगता आम्ही रक्ताचे ट्रायबल्स आम्ही रक्ताचे आदिवासी आम्ही आमच्या रगत दिवपाक फाटी सरची ना जाता तुम्हाला संदेश जाव प्रवीण जाव गोविंद जाव कोणी जाव कितले हाडा तुम्ही युनिटी मॉल आणि तुमकां चॅलेंज मारता की आपण हो प्रोजेक्ट करून दाखयतलो म्हणून कसो करतो तू पळयता आमी तर तुका सांगता ही चिमलकानी आहा सकयल आनी वर आमचो पायगिनेश्वर आहा तो तुमकां दाखयतलो तो तुमकां तुमचे कडेन कितले दिगंबर कामत आसूं तुमचे कडेन कितले देवाचे मनीस आसूं तुमचे कडेन विश्वासीत राणे आसूं तो हातीक दोरा बांदता आनी देवाचपण करता तो आसूं आमचे कडेन रक्ताचे ट्रायबल आसा आमी चिमलकार एक जाल्ले आहा सगळे एक जाल्ले आसा आनी सांगता हो युनिटी मॉल जाल्यार आनी कसलो प्रशासन स्तंभ जाल्यार आनी कसलो स्तंभ रुदोल्फाचो ग्राउंड रोहन कवटेची कसिनोज कशेंच आमी येवंक दिवची ना आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका देव बरें करूं देव बरें करून अजय कोलकर सॉरी आणि आता आपण सुद्धा जो मनीस स्वतंत्र पावता जीएमसी नोस जाल्यार कोणाच्या बॉन्ड कोस तो डेफिनेटली आसता आपयता आमच्या भावाक विक्टर गन्साल्वीस हाका 2 उतरां सांगपाक मोगाळ भावांनो भयणांनो आदी आनी आतां आदी कितें आसलें आनी आतां कितें करूंक सोदता हेजेर अंतर जाल्लें आहा हांव सदांच म्हणटालो आतांच तेणें नांव घातलां चिंबोलची सायबीण ती मार्सेलान हांव केन्ना वताले तुमी म्हाका ती सायबीण कोणाक उगी रावची ना ती सायबीण कोणाकूच सोडची ना आनी उगडास दवरा आमी तेचेर भार दवरलेलो आहा आनी हिंगा आयज पासून कितेंच वायट चिमला जावंक दिवंक ना आनी आयज आमकां गोमान येता हो सरकार गांवांनी भोंवता गांवांनी तेंचे एजंट भोंवता कितें करपाक डेव्हलपमेंट कसलो तुजो आनी म्हाजो न्हू तेंचो डेव्हलपमेंट तेंका करपाक जावो आतां थोडेच लुगार उरल्या गोंयांत ते लुगार ते कब्जा करूंक सोदता आदी म्हणटाले आमी गव्हर्मेंटाक कितें जाय जाल्यार आमी एक्वायर करताले हे एक्वायर बेक्वायर केन्ना कब्जा करूंक सोदता आपल्याक जाय ते करूंक सोदता लोकांक जाय ते करूंक सोदिना आयज आमी मेळूंक सोदता हांव म्हणूंक सोदता हो मंत्री जो तुमी नांव घेतला
तेका मिनिस्टर मॉल म्हणून तेका नाव घातल्या बरें. थिंगाय मॉल आहा, रोरे मॉल आहा, थिंगा तो मॉल आनी पॉल करूंक सोदता. आमकां मॉल आहा ते पॉल करूंक सोदता, पूण आमी मॉलूच सोंग दिवचे ना. आमचे पॉल आहा ते आमी उतारगड करतले आनी आमकां जाय ते आमी करतले. आमी कोणाकूच भिवना. हांव भिवंक ना, तुमकां खबर आहा. आनी आयज हांव तुमचे सभे मदर सांगूंक सोदता, तो मॉलाचो पात्रांव म्हणटा तो तेका आमी मिस्टर मॉलूच ना घालया, मिनिस्टर म्हणचे ना. तेका मिनिस्टर म्हणी जाल्यार तो आपूण व्हडलें सोजमता आनी आपल्या गोंय आपल्याचें म्हणटा. तेका मिस्टर मॉल म्हणया आनी तेन्ना ते गमतले आपणाक इन्ना तोपता म्हणटालो. तर आमी तेका दाखोवया आमचो एकवट. आमी एकवटान आयज भायर सरले. हांवूय तुमच्या मदें येयला सांगपाक आनी दाखोवपाक की आमकां हें नाका डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी कितें करता आनी कितें केलां आनी कोण खाता तें आमकां खबर आहा. हांवूय भितरलो मनीस, पूण असेंब्लीन ना, पूण भायल्यान आहा. आनी हांव तुमकां सांगता, तुमी आयज एकठांय जाल्या, तुमी एकवट दवरला, एकवट दाखयला. हांव तुमच्या बारान एकवटान आहा आनी हेजेय फुडें आसतलो. म्हज्या मोगाळ भावांचो भयणांदो हांव जाणा MLA आहलो तेन्ना आमकां दोनूच तोंय आसली, एक चिमोलचें एक बोंडवाचें. आनी हें उदक आमी हाताले आनी लोकांक पावयताले. लोक भाजी रोयतालो, मिरसांगो काडटालो, सगळें काडटालो तेच भाशेन बोंडाचें. आनी हें आयज तोय आहा ती तोय जावची ना. ती सेप्टीक टँक आसतली. हे इतल्या बिल्डिंग येता तेजी सेप्टीक टँक जातले आनी ती सेप्टीक टँक जातली. ते सेप्टीक थंय जातले म्हणजे तुमी जाणा सेप्टीक म्हणजे सगळो गो मेळ सगळो तितून वयता. ते भाशेन हें जातलें. हें जावपाक दिवपाक उपारो ना. आमचो एकवट आमी दवरया, आमी आमचें तोय सांबाळया, आमचो गांव सांबाळया आनी आमची चिमला आमी सांबाळया. देव बरें करूं. विक्टर बाब, आता आमचे मध्ये एकूच 40 मध्ये एकूच आमचो MLA. हे एक पावडी त्याने चिंबोरचा इश्यू घेतलेलो. आउट ऑफ द MLAs जे कोणे इश्यू चिंबोरचो घेतला तो आमचो एक MLA. आणि आमच्या मध्ये सद्याक आमचो MLA ना, पूण तो सायडीचो आमचो विरेश बोरकराक तावयो मारून मोका दिया. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आपयलो आनी एक उमेद भोगता ती म्हणजे आयज आमी पळयता की जाणटी तशेंच भुरगे तशेंच तरणाटे ह्या वताच्या कडार हांगा येयल्या. कित्याक येयल्या? आपलो गांव सांबाळपाक. ही चिंबलाची जी भूमी आसा, गोंयची भूंय आसा, ही भूंय वाचोवपाक लागून हांगा तोयार लेक, जो तोयार लेकाचो प्रश्न जो आसलो तो विधानसभेन बसून आमी काडलो. विधानसभेन बसून ह्याच युनिटी मॉलाचो म्हटल्यार हे युनिटी मॉल कित्याक जाय, कोणाक जाय आनी फुडें कितें फायदो जातलो हेचो प्रश्न जेन्ना विचारलो तेन्ना जो मिनिस्टर आसलो तो प्रत्येक वेळार तुमी विरोध करता हेच सांगता. तो म्हणजे रोहन खावटे. आता विरोध कित्याक करता? आयज हांगा आमचे सगळे वाठारांतले लोक जमलेले आसा. जे लोकांक खबर आसा हेची व्हॅल्यू कितें आसा ती, हेची बायोडायवर्सिटी कितें आसा ती. आयज कितलेशे जाण एनवायरमेंटलिस्ट हांगा जमलेले आसा जेंकां खबर आसा की हे कितले इम्पॉर्टन्स आसा ते. पण ह्या मिनिस्टरांक आनी ह्या सरकाराक हो बीजेपीचो सरकाराक मात्तूय खबर ना काय तांकां फक्त जाय आपणाची बोल्सां भरपाक. आमी पळया आयज काय बरें फाटल्यान तुमी पळयता आसतलो जो कॅनोपी म्हळ्यार कितलो डेन्सिटी डेन्स फॉरेस्ट आसा, झाडां कितली डेन्स आसा आनी मदीं काय बरोसो तयार लेक. इतलो सुंदर असो लेक कोण म्हणटलो ह्या वाठारांत आयज तुम्ही पळयता हेच्या पयलू आमी बसून हे सायडीन चलत भोंवताले, ह्या दोंगरांचेर आमी चलत भोंवताले. त्या टायमार हो जो बायपास हायवे आसा तो बायपास हायवे नासलो. तो कदंबा प्लेटाचो जो बायपास हायवे ते कांयच नासले. तुमकां हांगा जाणट्यांक खबर आसतले की
कशें ह्या दोंगरांचेर आमी सगळे भोंवल्ले आसा. ह्या दोंगरांचेर जो मोग आसा आनी ह्या मोगाक लागूनूच आयज सगळे हांगा आसा. सो हांव पयलू तुमकां मागता की तुमकां लागून ताळयो मारच्यो, कित्याक तुमी ह्या वताचे कळार सगळे हांगा उबे आसा, बसलेले आसा. आयज ह्या सरकाराक हो बीजेपी सरकार जो प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट करपाक आसा, थंय त्यांचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा. हालींच तेजो बर्थडे जालो. ज्या बर्थडेकूय तेंच्यांनी व्हडली व्हडली घोशणा केल्यो, व्हडली व्हडली विधानां केली. ते म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय करतले, आत्मनिर्भर भारत करतले. आयज कसले आत्मनिर्भर करपाक सोदता तुमी? जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण जाल्ले आसा, आयज आमचो कल्चर जो कल्चरल जेनोसायड करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. जसे आतांच सांगले कितलेशे स्पोक्सपर्सनांनी की हांगा शेतां रोयता, हांगा भाज्यो रोयता आनी हांगा कितलेशे झाडां आसात, काजीची प्लांटेशन आसा. हे स्वयंपूर्ण आमचे, हे गोंयकारांचे स्वयंपूर्ण आमी गोंयकारांनी केल्ले, आमच्या जाणट्यांनी केल्ले, आमच्या पिगी हे करून आयिल्ले आसा आनी गोंय राखून दवरिल्ले आसा. पण आयज ह्या बीजेपी सरकाराक हे नाका. हेंकां जाय कितें? हेंकां मॉल जाय. आतां मॉल कित्याक जाय? कोणाक लागून जाय? हे भायले येता हांगा व्हडली व्हडली शॉपां घेता, व्हडले व्हडले शोरूम घालता, गोंयकारांक कांय मेळना. हो युनिटी मॉल म्हणटा तो. आयज हांगा एक युनिटी मॉल म्हणटा, दुसरो आनी एक ओल्ड गोवा घालपाक सोदताले. तिसरो आता डीएलएफ म्हणटा तो पाट्यार येता, तोय सरकाराचोच जागो. जो पाट्यार येता डीएलएफ मॉल तोय सरकाराचोच जागो, तो लिज आउट केल्लो आसा. हो मॉल जो आसा तोय तेच नाटक, आनी थंय जे मॉल जातलो ओल्ड गोवा जावपाक सोदता तेय तेजेच नाटक. जेन्ना आमी हेचो विरोध करता तेन्ना तुमी फक्त म्हणटा की विरोधक जे आसा ते विरोध करपाकूच आसा. हांगा विरोधक विरोध करपाक न्हू, विरोधक तुमकां सारखे दाखोवपाक आसा, वाट दाखोवपाक. आनी तुमकां समज वाट कळना ना, लोक तुमकां वाट दाखयतले. लोकांक तुमी फोकाणांनी घेतले, लायटली घेतलेले आसा. लोक कितें म्हणटा कांयच ना कशें केलें, कचरो करून उडयल्लो आसा. आयज पळयता तुमी की कोण विरोध करता तांकां मारता, कोण आवाज उठयता तांकां मारता. म्हणल्यार अशें दिसून येयल्लें आसा की गोंयांत आयज सरकार न्हू, हो हुकुमशाहीचे डिक्टेटरशीप चल्लेले आसा. जे म्हणटा की तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, आमकां कितें जाय, आमच्या मस्तकाक कितें मारलेलें आसा, आमकां कोण ते जे बिल्डर लॉबी जे आसा, जे बिझनस लॉबी आसा ते कितें दितले ते आमी तुमचे ठोकतले. इलेक्शना टायमार कितें करतले? इलेक्शना टायमार तुमकां पयशे वाडटले आनी मतां मारपाक लायतले. हांव हे कित्याक लागून म्हणटा? कित्याक आयज आमचे गोंयकारूच पयशांक लागून मतांय मारता. आनी ही परिस्थिती आयज हेच एका लागून जाल्ली आसा की हो सरकाराक मस्ती मारलेली आसा, जी मस्तकाक जी मस्ती मारल्या पळय ह्या सरकाराक मारलेली आसा. आनी प्रत्येक कडेन आमी पळयता की आयज प्रोजेक्टाचे प्रोजेक्ट हाडटा. कोणाक लागून हाडटा? गोंयकारांक लागून हाडटा? कोणाक लागून? आता आमी कोणाक वचपाचे सांजे थंय IIT प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. प्रत्येक गांवांनी तुम्ही प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, गोंयकारांक कांय ना. आयज सादे गोंयकारांक सद्या शॉप पासून चलयतले जाल्यार तेंची परिस्थिती ना. आनी जी शॉपां आसा ती आयज बंद पडटा. तांकां प्रोटेक्शन म्हणटा ते कांय ना. सरकाराक फक्त जाय कितें? आपणाची पोळी बांदलेली, आपणाक फक्त पयशे कशे करपाचे, जी तिजोरी भरपाची आनी तिजोरी भरून कशे वाटपाचे आनी काबार करपाची गोंय पळय तेच पडला. आमचे पर्यावरण आयज नश्ट जायत आसा. गोंयभरान आमी पळयता, आमी तसोच बांबोळेचो प्रोजेक्ट तसोच बंद उडयलो आनी ह्या प्रोजेक्टाक कशे EIA मेळ्ळे? हो जो प्रोजेक्ट आसा ताका कशे EIA मेळ्ळे? हो जो आमचो एक स्पोक्स पर्सन आतां ताणें सांगलें की हांगा बोर्ड ना. आतां हे बोर्ड नासतना, नोटिफिकेशन नासतना, बोर्ड नासतना हो सरकारी प्रोजेक्ट म्हणटा, सरकाराच्या थ्रू प्रोजेक्ट करता म्हणटा, हो कशें करता? आयज सरकार जो आसा बीजेपीचो सरकार तोच फोटिंग कोणा करता, तोच इनलिगलिटी करता. अरे हो सरकार जाला इनलिगल. हो सरकार जाला कितें? इनलिगल सरकार. कारण तेका तेजोच कायदो खबर ना, बोर्ड मारपाचो जावं कितें मारपाचें कांयच खबर ना. आमी पळयता की गोंयभरान अशे कितलेशे प्रोजेक्ट येता, कितलेशे प्रोजेक्ट चालूच आसा. आनी तुमकांय हांव उलो मारता की जेन्ना हांव हांगा येवपाचो कारण कितें? आयज हो जो रुदल्फ आसा तो रुदल्फ सुशागत आसा. तेणे खरें म्हटल्यार हांगा येवपाक जाय आसलें, तेणे खरें म्हटल्यार हांगा तुमच्या वांगडा रावपाक जाय आसलें, तेणे खरें म्हटल्यार हांव आवाज उठोवपाक जाय आसलो. बट ना. कित्याक आयज ज्यो पोटल्यो घेवन गेल्या पळय, त्या पोटल्यांचो जो आयज हें आसा तो वेचपाक आसतलो.
तो पोटले मेजता आसतलो कित्याक ताका लोकांचे पडलेले ना तेणे डिसायड केलें कितें ते पोटले मेजून उडकी मारपाची माकडा भशेन उडकी मारपाची तेणे डिसायड केलें आनी ताका लागून तो हांगा ना आनी तशेंच आयज आमी समज चिंतले की परत परत अशेंच रस्त्यार येतले नाल्यार अशी आमकां फुडें वचून रस्त्यार देंवचें पडटलें आमी चिंतपाक जाय की ह्या सरकाराक कसो धडो शिकयतले हो सरकार जो आयज आमकां प्रत्येक गांवकारांक गोंयकारांक रस्त्यार हाडटा ह्या रस्त्यार प्रोटेस्ट करचें पडटा हेंकां कसो धडो शिकयतले हें आमी चिंतपाक जाय आमी प्रत्येक वेळा गोंयकारां वांगडा उबे राविल्ले आसा ह्या पर्यावरणाक लागून हे गोंय सांबाळपाक लागून जी देवभूमी म्हणटा आमी जी देवभूमी आमी देवांची भूमी म्हटल्यार प्रत्येक म्हटल्यार जावं हिंदू आसूं जावं मुस्लीम आसूं जावं कॅथलीक आसूं सगळ्या धर्मांचे हांगा देव आसा देवत्मा आसा आनी त्या देवांक घेवन आमी फुडें वयता आमी राखणदारांक घेवन फुडें वयता जे राखणदार हे राखता हे दोंगर राखता हे शेतां राखता ही भाटां राखता तांकां दिसता आसतलें की तुमी हात घालतले आयज कितले जाणांनी हात घातले आसा तांची हालत कितें जाल्ली आसा ती तुमी याद करा आयज खूब जाणांनी हेजे पयलू अशे हात घातलेले ते आयज हांगा ना ते वयर पावल्ले आसा वयर हे याद करा हे मस्तकाक मारून घेवं नाका तुमचे सध्या आयज सादला आसतले पूण सादला तेजेर तुमी समज अशेंच करपाक लागले नाल्यार देव तुमकां पळयतलो कोण म्हणटा देवा कडेन उलयता आमी तुमी देवा कडेन उलयता आसत बट आमचो कनेक्ट जो ही भूंय आसा ही देवान घडयल्ली आसा आनी जेन्ना तुमी भुंयेक हात लायतले तेन्ना देवूच फुडें सरतलो ह्या खंयच्या तरी रुपान जशे आतांच पयले तो संदेश सांगतालो आमी फुडें रावतले तशें खंयच्या तरी रुपान देव फुडें सरतलो आनी हेच्या पयलीं देव फुडें सरलेले आसा सो फोकाळ्या करची न्हू आमचो तेंको आमच्या चिमराच्या लोकांक आमच्या गोंयकारांक सरळ आसतलो रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष तुमच्या वांगडा एकजुटीन एक मुठीन एकटे रावतलो आनी तुमी जेन्ना म्हाका उलो मारतले ह्या विधानसभेन आवाज करपाक जावं विधानसभेच्या भायर आवाज करपाक तुमच्या वांगडा उबो रावतलो फाल्यां कोण आसूं नासूं पण आमकां जाय आमचें गोंय उरलेलें आमचो गांव उरलेलो आनी गांवचेर जो सेम आसा तो उरलेलो आनी हे गोंयकार जे गोंयकार आयज झुजता आयज जे गोंयकार रडटा दुकानी रडटा जशें अजयान सांगलें गांवांत कांयच ना पण हांगा हाडून मॉल धरून सोदता गांवांत फेसिलिटी कांयच ना पण हांगा मॉल हाडपाक सोदता सो ही जी परिस्थिती आसा गोंयकारांची ही परिस्थिती जावपाक जायना हांव तुमकां मनात हातांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता हे झूज जे आसा ही क्रांती जी आसा ही क्रांती सगळ्यांची आसा ही फक्त तुमची न्हू ह्या प्रत्येक गोंयकाराची क्रांती आसा ही क्रांतीन सहभागी जावपाचे सगळ्यांचो हातभार लावपाची गरज आसा आनी गोंयकारां कडेन उलो मारता की जेन्ना जेन्ना अशे गांवचे लोक खंयचेय उलो मारता की आमचो गांव वाचोवपाक जाय तांकां तेंको दिवपाक मुद्दम येया आयज आमी घरा बसचे न्हू आमी घरा बसतले टीव्ही पळयतले जावं खंय प्रोग्रामाक वयतले कोण पिकनिकेक वयतले मात गोंय काबार जातले तेन्ना तुमी फक्त लायक आनी शेअर मारतले ते जावपाक जायना आयज सपोर्ट दिसपाक जाय लोकांक दिसपाक जाय की आमच्या वांगडा दुसरे आसा सायडीकचे आसा लोक आसा आपूण जावन स्वता येवंक जाय तुमकां फोर्स करपाक जायना सो परत एकदा सगळ्यां कडेन मागता की लोकांनी गोंयकारांनी जागृत जाया जागे जाया नाल्यार गोंय सोंपतले गोंयकार काबार जातलो आनी गोंयची फुडली पिळगी म्हणटा ती उरपाची ना सो सगळ्यांक जे हांगा ऑर्गनायज केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता तुमच्या वांगडा आमी उबे रावतले फुडें कितें आसा कितें स्टेप्स आसा तुमी आमकां अपडेट करा विधानसभेन कितें आवाज करपाक जाय तो विधानसभेन आमी आवाज करतले देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा वीरेश बोरकार मनानसून तुका परत एकदां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा खरेंच तुवें म्हटलां त्या प्रमाणे आमचो हिंगा आमदार आसूंक जाय आसलो रुडॉल्फ फेर्नांडीस पूण तो कित्याक येवना आमकांय खबर ना पूण खरेंच तेजी ही कमीपणां आमकां दिसताली ते जायते जाण तुमी आमचो पयलींचो माननीय आमदार विक्टर येयल्लो आसा आनी वीरेश बोरकार आमचो शेजारी आमदार सांतांद्र तुमी येयल्लो आसा तशेंच अमित पालेकर जायते डिग्निटरी येयला पूण आमकां आमच्या आमदाराची तेका लागून कमीपणां तुमी भरून काडलेलीं आसा आनी लोक पळयता सामके वतान रावला आनी तुमी तशेंच मातशें सहकार्य करा आमी रोखडें वायंड अप करतले आनी मागता बाकीच्या स्पिकराक तुमी मातसो थोडक्यात मातशें करा तुमचे कडेन कित्याक लोक जायते वतान रावला थँक्यू एकूच आता सर वीरेश बोरकर उलयला म्हणून म्हाका सांगूशें दिसता काल जेन्ना हांगासर हे करपा खातीर प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आमी हांगासर सगळ्या पत्रकारांक की लोकांक कळोवपाक हांगासर येवचें म्हणून त्या वेळार एका पत्रकारान म्हाका प्रश्न केल्लो की तुमचो आमदार तुमच्या बरोबर आसा काय म्हणून ना हांवें म्हणलें आयटीच्या टायमार आसलो म्हटलो तो पूण जेन्ना रोहन खंवट्यान तेजे कितें स्कॅम आसा तो भायर काडलो त्या दिसान तो गायब जालो तर आता काल आयचे तेका मिटिंगेक आपोवपा खातीर हांवें 15 वेळा फोन केलो 15 वेळा तेजे 2 फोन नंबर आसा
त्यांनी रिसीव्ह करू ना. या उलट 7-8 दिवसा पहिली बाब रुडॉल्फ आमच्या काय भुरग्यांक सांगता, अरे तुम्ही त्या गोविंद शिरोडकरांचे कितें आयकता, हा कित्याक आयकता तो सांगता ते, आणि एकदम हे जाता अपसेट जाता. सो सांगपाचें इतकेंच आसा की ताजो एक हांगासर डिमांड आसलो तेजो. हांवें सीएमाच्या समोर ताका सांगलें, तूं आतां ह्या रोहनाच्या हितून तुजो फुटबॉल ग्राउंड जो आसा पळय काय न्हू तो हितून घुसोव नाका म्हणून, हा तूं हांगासर रेप करपाक येवं नाका म्हणून ही जागा. सो इतकें म्हाका सांगपाचें आसलें की म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक उतर मेळ्ळां आसतलें आतां तेजी भुमिका कितें आसा ती, कोणाची, आमच्या MLAची. आणि आयज सकाळीच म्हाका परते सांगले गेले, ना आयचे मिटिंगेक तो हांवें गर्दी पळयतलो कितकी जाला ती, आणि त्या प्रमाणे तो सीएमाक हांवें रिपोर्ट करतलो अशें आमकां सांगलें गेलें. पळोवया आमचें काय अडपाक ना. इंदिरा नगर आमी 2 राती भोंवले, पण हांगासर जे कोण इंदिरा नगरचे आमचे सगळे भाव येयल्ले आसा तांकां वेलकम करता. परंतु I think some Indira Nagar people, they have been instigated not to go here. That is the case. Thank you. परत एकदा आमचे MLA विरेश बोरकराक देव बरें करूं म्हणटा. फक्त सांगूंक सोदता हो मुद्दो चिंबोरकराचो न्हू, ओनली नॉट ओनली चिंबर पीपल बट दी एंटायर गोवा. आनी प्रूव करपाक आमचे मदें ताका इन्वायट करताय आयन लेडी फ्रॉम मारगांव, प्रतिमा कोठिनो फ्रॉम मारगांव बट ऑफ गोवा. Okay, she clarifies that Naveli. बाबा नावेलकार म्हणून सगळ्यांक very good morning. With due respect to MLA who is present here, Bab Viresh Borkar, my good friend, Aam Aadmi Partyचो अध्यक्ष हांगासर आसा अमित पाळेकर, हेर मानेस्त सगळ्या आसा, आनी तुमकां पत्रकार भावांकनी व्हेरी गुड मॉर्निंग. आनी आतांच कोण तरी तुमचो होस्ट उलयतालो की आमदार ना रुडॉल्फ ना म्हणून. If we can come from the corners and if your own Amdar cannot come here, it's not worth. It's really not worth calling him Amdar. आता म्हाका उलो मारलो येना बायल, आणि तुमकां खबर आहा ह्या दिसान आमी बिजी आसात. रामाचेर आमच्या एक्टिविस्टाचेर हल्लो जाला, आणि कित्याक लागून हल्लो जाला, ह्याच मुद्द्याक लागून की रामाई आमच्या भाशेन आवाज उठयता, कितें कॉन्क्रीट जंगल करपाक सोदता, खंयचे दिल्लीची लॉबी येवन आमचे गोंय हांगा कॉन्क्रीट जंगल करपाक सोदता म्हणून. आणि तुम्ही पळयला रामाचे हालत आयज कितें जाला ती, आणि ते पळोवन म्हज्या घरकारांनी सांगलें म्हाका आयज तूं आनी कित्याक वयता, भुरगीं आसात घरा कडेन, फॅमिली इज देर, कोण येवपाना, कांय जावपाना. बट आय सेड वी कॅनॉट बी स्टॉप्ड. बट आय थिंक दिस इज लॅकिंग इन रुडॉल्फ. आता कितले बरें हांव येतासतना हांवें ती फळां पळयलीं, आणि हांवें एना बाय विचारलें ही फळां कसली गो काय म्हूण, ही चुन्ना काय म्हूण, ही फर्स्ट टायम पळयल्या म्हूण. एना बाय सांगलें आसाळी म्हूण, ती ग्रीन आसात, ती पिकतात पळय पिकतात, ह्यो बरी लागतात. हांवें ही मागीर तुमच्या फ्युचर जनरेशनाक मेळपाना, लोकांक मेळपाचें ना. आयज हांव वालोर म्हणटा, जे नीज गोंयकार आसा पळय, जेंकां चिंबेलाचो मोग आसा पळय, आयज आयतार सदां आमी कितें म्हणटात, गोंयकार सुसेगाद. पूण ना रे बाबा, गोंयकार सुसेगाद ना. चिंबेलाची काय पळय लोक आसा पळय तो सुसेगाद ना, सगळे येयल्ले आसा. हो टायम बायलांचो आतां रांदपाचो 12 जाल्यान. संडे एकूच दीस मेळटा बायलांक रेस्ट घेवपाक, मागीर रांदतली, जेतली, भुरग्यां बरो स्पेंड करतली. पूण बायलो हांगासर येयल्ल्यो आहात, दादले येयल्ले आसात, भुरगे येयल्ले आसा, यूथ आसा, आनी चड म्हणल्यार बेस्ट म्हणल्यार सिनियर सिटीजन येयल्ले आसा. वाय दे हॅव कम? बिकॉज दे लव द्या चिमेल, दे लव द्या गोवा. आतां आयकूंक गावलें काय म्हणटाले येना मातशें यो गो टायम काडून. आमी येना, सारके बिजी. फाल्यां सायबीन आमगेर, आणि रामाकूय वचून मेळपाक जाय, ते बरें मातशें टायम काडून यो. आमी येस आय एम कमिंग. आतां हांवें आस्क्ड वॉट इज दीस, म्हाका थोडक्यान सांग. तेणें म्हाका सांगलें आगो बाये हे चिमेल आमचे आहा पळय, बरेशे ग्रिनरी जी आहा पळय, बरें थंड वारें मेळटा आमकां पळय, हे नेक्स्ट जावपा आसा. हो आमचो हे आसा पळय, हो जागो
वो वचपाचो आसा आणि खूप वचपाचो आसा काय विचारले युनिटी मॉल होता आसा म्हण अरे कितले मॉल काडले पुरे जाना पड भन्ना मागीर म्हळें तुमचे पंचायत कितें कोत्ता पंचायत कितें कोत्ता ना बाबा पंचायत दिना फर्स्ट टाइम ऐकला हांवें की एक कोण तरी सरपंच कोण संदेश म्हणून हूंय संदेश शिरोडकर त्याने हूंय ताका रिजेक्ट केला आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून आणि तो हूंय गांवच्या लोकांक बरो उबो रावलो आहा आय डोंट नो हिज बॅकग्राउंड आय डोंट नो बट वालोर ताका आणि हांव मागता सबंद गोंयांत जे पंचायत आसा तेणी ह्या संदेशाचे खंय तरी एक उदाहरण घेवपाक जाय पूण आतां मागीर मनीस पंचायतीक नाका जाल्यार हू कॅन फोर्स दॅट युनिटी मॉल then I told me TCP has given permission. So TCP विश्वजीत राणे बाब हे कितें चलना जेन्ना लोकांक नाका म्हणटात पळय तेन्ना नाका न्ही फुल स्टॉप काय न्ही आयज तुमी उलयतात रुदॉल्फ ना आमदार ना अरे आमदार एकलो कसो तो डेव्हलपमेंट करपाक गेला मरे तो डेव्हलपमेंट करपाक गेला सो डेव्हलपमेंट करपाकूच जाय न्ही हांगा युनिटी मॉल येना जाल्यार फगेट हांगाचें डेव्हलपमेंट ताचें डेव्हलपमेंट कशें जातलें रे So he is going for self-development. He तकली आसपाक जाय मरे बाबा तुका धुळवस्त रे तो येताना खरो मोग आशिल्लो येता आसलो तुमी कशे येता वतात कडकडीत बशिल्ले आसा अरे आमचे उदक खाली ती नळ आसा सकयल लेक आसा वॉटर बॉडी डिस्ट्रॉय जातली मरे नॅचरल रिसोर्सीस पिड्यार जातले मरे एनवायरमेंट काबार करपाक आयला मरे तूं कितें चल्लां हांव लोकांक एक सांगता आयज मिटिंगाक येयले आनी घरा वयर नाकात म्हाका भांगर म्हणटा तुमकां कित्याक रामाक मारलो म्हूण तुमी भिवन घरा वयर रावनात तुमी सगळीं हांगा आसात युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल एकूच आमदार हिंगा येयल्लो आहा तूं कितले आमदारांक आपयले गो सगळे आपयले 40 जाणां हाडिले आपयले आनी फक्त विदेशा सो विदेशाक वालोर खंयचे पार्टी आसूं कितें जावं ताका वालोर लोकांचा रावडी आसा तो ताकाय फॅमिली आसा तोय आमदार बट ना This is the way we want, like this kind MLAs. लोकांक सांगता वो तो तुम्ही एकठांय जाल्लो आहा पळय युनिटी दवरात प्लीज लचितात हे फ्युचर आमच्या भुरग्यांक जे जाय आमकां गोंय जाय जाल्यार आमी मोडटली हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल केले जाल्यार कांयच उरपाना प्लीज स्टे युनायटेड से नो टू वॉल फॉल वी वॉन्ट दिस वी डोंट वॉन्ट टू डिस्ट्रक्शन आमकां नाका म्हणून इतलेंच मागता आणि त्याने सांगला तशी 2 उतरां सांगून हांव काबार करता देव बरें करून जय हिंद जय गोवा देव बरें करून प्रतिमा बाय आता 2 उतरां सांगून आपयता आमचो टोनी कार्दोस बाबाक टोनी कार्दोस भारत माता की वंदे पयलें मेन सांगपाचें म्हळ्यार हिंगा सकयल तळें आसा हे मॉल हाडटा तेजे सगळे जे कचरो आसा तो सगळो तितून वचून जमा जातलो आनी जे कोण येयल्लो तेणी मानून घेवन आसतले की आपूण टॅक्सी दाखयतले म्हूण पूण जे सायडीचे लोक तांकां मुलाफेक जाता ते शिकलेले लोक आसा चिंतपाक जाय हे मॉल बी हाडप हे प्लेसीत न्हू गोंय म्हणटा की आमचे टुरिस्ट स्टेट हे मॉल शॉपिंग करपाक कोण येना हिंगा शॉपिंगाचो जागो न्हू आनी जे कोण आमच्या सरकाराक आसा तांकां मातशें बसून कितलेंच सांगलां तांकां अक्कल येना कित्याक ते संवसार भोंवून नाको ते चलना कांय तांकां सांगल्यारूय समजना कित्याक हे जे करता ते कोणाक उपकारक ना आनी कोणाच्या फायद्याचे ना फकत त्यांचे फायद्याचे आनी हांव सल्यूट करता सगळे केल्ले हांकां प्रेझेंट आसलेले खास करून आमचे भुरगे हिंगा बसलेले आसले ते बायलो आनी आमचे सगळे गोंयकार खास करून चिंबलकार ही लढाई चालू द्यायची आनी आमी फुल सपोर्ट आनी नो मिन्स नो देव बरें करून देव बरें करून टोनी बाब आता एक आमचे एन्व्हायरमेंटलिस्ट एक आर्किटेक्ट एल्सा ताका 2 उतरां सांगूंक आपयता एल्सा बाय एक आर्किटेक्ट आनी एन्व्हायरमेंटलिस्ट आनी चिमला खातीर सदांच उबें
चप्पल काडटा कित्याक जमीन सांगता पळय तें हांव उलयतलें. जमनीन म्हाका सांगुनी तुमच्या कानार म्हजी उतरां जमनीची म्हणून समजून घेवची. कित्याक असल्या वाठारान जेन्ना आमी येता तेन्ना ह्या जमनीचो जो मालक आसा पळय त्या मालकाक पयलो नमस्कार घालचो पडटा. आणि तशेंच खंयचेय तळयेचेर वचून त्या तळयेच्या जमनीक पयली मान दिवचो आसता. हो विशय जो आसा तो विशय आसा एका तळयेचो. त्या तळये बरोबर जो संसार घुंवता, जो थोडो आमच्या दोळ्यांक लागता, थोडो आमच्या दोळ्यांक लागना. आमी तर आमकां स्वताक मनीस म्हणटा, जाल्यार मनशान जो दोळ्या मुखार आसा आनी जे दोळ्या आड आसा ते दोनूय समजून घेवंक जाय आनी फुडले पावल मारपाक जाय. हांगा आमकां फक्त मे बी तळी दिसता, खुबशें कांय दिसना. थोडे हांव उच्चारता. हांगा पठार आसा, पठार नाशिल्लो जाल्यार तळी आसची नाशिल्ली. कित्याक ती तळी आसा, कित्याक हो पठार आसा. आणि ह्या निसर्गाच्या भोवतणी लोकांनी ह्या निसर्गाक सांबाळून आपले पोट चलयले. हांगा खूबशे लोक आसा ते सांगतले तुमकां की ह्या वाठारान आमचे पोट चलता म्हणून. इतके सगळे पोटूच न्ही पूण आमचे दुयेंस, काळामोडी सगळ्यो त्यो सुद्धा होच वाठार आमकां निवारता म्हणून हे लोक तुमकां सांगतले. त्या लोकांक त्रास करून तर आमी आनीक खंयचे पोट चलोवपाक सोय दिता म्हणून तर सांगले जाल्यार ही पिशांची गजाल जाली. म्हणजे पोटाक आसा पळय तांकां काडून दुसरो पोट दिता म्हणून सांगप म्हणजे खऱ्यांनीच मंद बुद्धीचे काम जाले. हांव तर खंयच्याय खानयेचेर बसता आनी ज्या खानयेचेर हांव बसला तीच खानी तर हांव मोडटा, कापपाक सुरू करता जाल्यार ताज्या असलो मंद बुद्धीचो मनीस आमकां मेळचो ना. जे आमी पळय ज्या जमनीक आमी पळय हात घालता, ज्या कामांक आमी पळय हात घालता ते पळोवन हात घालचो. हांगा गांव आसा, लोकांचे पोट आसा, उदक आसा, तळी आसा, पठार आसा, निसर्ग आसा. आणि जे प्रोजेक्ट सिटीच्या एरियान करूंक जाय ते प्रोजेक्ट गांवान नाका. हो एकूच कारण पुरो, थंय तर तळी किंवा उदकाची सोय आसा. कित्याक ती तळी आनी उदकाची सोय आमी मनीस तयार करूंक शकना. आमी हे पान तयार करूंक शकना, आमी हे फळ तयार करूंक शकना. जे आमी तयार करूंक शकना ते आमी वाट लावची न्ही. आणि असले मंद बुद्धीचे काम करचे पयली थोडी इल्लीशी माहिती घेऊन लोकांची, जमनीची, निसर्गाची इल्लीशी माहिती घेवची. आणि दोळ्या आड चिंबल पाड करचे न्ही. देव बरें करूं. देव बरें करूं एल्साबाई. आता 2 उतरां सांगूंक अमित पालेकराक आपयता. आमचो भाव अमित पालेकर, आपाचो प्रेसिडेंट.
हांव आपाचो प्रेसिडेंट म्हणून आज हांगा ना, तर तुमच्या गांवचो एक गांव भाव म्हणून हांगा आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चिमला हो चिमोलकर्णीचो गांव, आणि चिमोलकर्ण जितले आमी मानता तितले म्हाका दिसता कोणूच मानना की गोंयकार कितले आसा पळय, आणि आमचे चिमोलकार पर्टिक्युलरली. पूण बीजेपीचे जे देवाक फटयता तांकां हे खबर आसचेना देवा बद्दल पडून गेल्ल्यान तांकां खापरेश्वराक नाडलो, बोडगेश्वराक नाडलो, बांबोळेच्या खुर्साक नाडलो आणि महालक्ष्मीकूय नाडली. हांव एक सजेशन दिता, आमचे दोन्ही आमदार हांगा येवपाचे आसले पण आज तांकां कित्याक कालूच सांगले आणि दोगांयनी सांगला की आमचो तेको कम्प्लिटली ह्या प्रोग्रेसाक आसा. आज तांचो प्री डिटर्मिन प्रोग्राम आसा सकाळचो, ताका लागून ते दोगूजांक पावनात बाब बेन्झी आणि बाब क्रूज तांच्या तर्फे हांव हांगा आसा, एक चिमोलकार म्हणून पण एक तांचो रेप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून. हांव एक गव्हर्मेंटाक सजेशन दिता. आमी ते दिसा कोडार गेल्ले, कोडार IIT प्रोजेक्ट घालपाक सोदतात ते. IIT प्रोजेक्ट कसो असोच पडटा हो तरी हांगा तरी झाडां कितली ना, खंय झाडां अशी भरल्या, लोक शेतां करता, बालवाडी सारकी ना थंय, पूण थंय IIT घालपाक सोदता. आमी थंय घरान गेल्ले कडेन गंजनाची च्या पियेली, आमच्या घरा गंजना, पूण कोडारची गंजनाची च्या बरी कित्याक लागता? माती. एकदा दोळे बंद करा आनी श्वास घ्या हांगाच्या वाऱ्याचो. हे पाखे आमच्या कुशीक भोंवता पळय तांकां खबर ना हांगा कितें येवपाचें आसता. हांव एक गव्हर्मेंटाक सजेशन करता, लोक नाका सांगता तो प्रोजेक्ट कित्याक मागता, कित्याक घालता लोकांचेर, कित्याक सण डिस्ट्रॉय करता. हे युनिटी मॉल आसा पळय ते युनिटी काडया. चिमोलकाराचो मांड कसो? आमचे जे ST बांधव आसा तांची सगळी बायलां पणजे भाजी विकतात, शेता कुशीक रावन रस्त्या कुशीक रावन भाजी आसाळे काण्णां चुन्नां कितें विकतात ते आमी हांगा विकपाक लागलो. करया हे मागया आमी सरकारा कडेन ऑफिशियली मागया की आमकां हांगा बिल्डींग नाका. मेरशेची झर आमची ल्हानपणान आमी झरी करताले, वखदाची झर म्हणटाली आमी तुका, ती डिस्ट्रॉय कोणी केली. वयर बिल्डिंगे बांदले, सगळे सेप्टिकाचे उदक झरीन आयले, झर पिड्यार जाली, कितले MLA येवन गेले, कोणीच केन्ना विचार करना. आज तीच परिस्थिती त्या चिमलाचेर हाडपाक सोदता हो मॉल हाडून हांगा. जशें अजय बाबान तुमकां सांगले हांगा जो सेप्टीक तयार जातलो तो खंय वतलो? आमच्या बांयनीत वतलो. आमकां पयलीं सुचत ना ज्यो बांयो उरल्या त्योय पिड्यार करपाच्यो. तेन्ना सरकारा कडेन म्हाजी कडक मागणी आहा, युनिटी मॉल बी सोडा, आमचो मांड घाला. आमच्या मांडान आमी भाजी विकया, आमचे आंबे विकया, पणस विकया, तोरां विकया, कित्याक हांगा उत्पन्न जाता चिमलात ते विकया, आणि बायोडायव्हर्सिटी एन्जॉय करे. लोकांक दाखोवया जंगल कशें आसता ते. पणजेन सोंपला, परवरी सोंपला, हे डिस्ट्रॉय करपाक कित्याक उठल्या? तेन्ना एक तुमकां सांगन दिसता, एक मेरसेकार चिमोलकार कालापूरचो मनीस म्हणून हांव तुमचे बरोबर आसात, पूण एक आदवोगाद म्हणून एक सांगता, जे कायदेशीर तुमकां लागतले, जे कायद्यान हायकोर्टान वचचें पडले आनी खंय वचचें पडले प्रोजेक्टा अंडर, तशें हांगा बोर्ड लावना, इट्स इलिगॅलिटी, काम चल्ला, इलिगली काम चल्ला. जे खोपी उबारले हे सगळे कोणाचे परमिशन घेवन घातले, ते सगळे जर चॅलेंज करपाक गोविंद बाब म्हजें ऑफिस आनी म्हजें कायज आनी आमचें घर तुमच्या खातीर उगडें आसा. फूल टीम लिगल आसा आमची. जे कितें लागता जेन्ना लागता आमी तुमच्या वांगडा आसतले. तुकाराम बाब, संदेश बाब, एक गोष्ट याद करा, आमी सगळे एकठांयले जाल्यार आमकां MLAंची गरज ना, सरकाराची गरज ना. सरकार कुठलो पेट्टो जाला म्हणून कोडरा सारख्या गांवांत IIT हाडपाक सोदतात, हांगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात. आनी जाग्यार घालतले जाल्यार एकूच गजाल करची पडटली, एकठांय रावचें पडटलें. म्हाका दिसता फुडली मिटींग आमी चिमोलकर्णीच्या पांया कडेन करुया चिमलात, आनी पळोवया कोण कोणाक फुसलायता पळय ते, इंदिरानगर आसूं, मेरशेकार आसूं, कालापूरकार आसूं काय चिमोलकार आसूं, ते सगळ्यांक आमी हांगा हाडटले. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आता आमच्या गांवभाग तुषार कापेता दोन उतरां सांगतो. तुषार. हॅलो, माझें नांव तुषार पिळगांवकर. लोकांक सांगपाक सोदता, आतां हे आमचे दोंगर आसा व्हडले, हे दोंगर म्हटल्यार एक वॉटर टँक कशी, जे पावस येता तेन्ना उदक तितून फील करता आनी स्लोली आमचे सकलचे गांव आसा तांकां डिस्चार्ज करता ते. आता तुम्ही चिंता हांगा युनिटी मॉल येयलो जाल्यार आमच्यो बायो उरतले,
आता आमची बायलां जी पावसा दिसांनी मळ्यार वयता हांगा ऑटोमॅटीक जेन्ना युनिटी मॉल येयलो जाल्यार ऑटोमॅटीक ते लँड आहा पळय तिका डिमांड येतलो ते हाय रेटीन वयतली आनी जे आमचे मळ्यार वयता तिका वयना वय हेका जमनीक डिमांड येता म्हणून काडून उडयतले तुमी रोयनाका म्हणून सांगतले आमी विकलो म्हणून जागो आमचे जे पोट भरता आमचे गांवचे एसटी लोक तिंका एक म्हणल्यार तिका जॉब ना ते आसतना ते कितें जातले जे आमचे हे जॉब नासल्या कारणान तिंका रोवपाकूय मेळपाक ना आनी जे पोट भरपाकूय मेळपाक ना कित्याक व्हडले व्हडले बिल्डर आसा ते आख्खे सायडीचे जमीन आसा ते आख्खे घेवन वयतले सो मागता तुमच्या खातीर जे आमचे आयज येयल्ले आसा आनी जे आयज घरा कडेन आसा जे टायम मेळोंक ना म्हणून येवंक ना त्या तिंकाय सांगता हांव की तुमी सगळे एक आमी आनी एक मिटींग जेन्ना घेता तेन्ना येवचे आतां आनी एक आयकलां की सरपंचान रेजोल्युशन घेतलेले की युनिटी मॉल आपल्याक नाका म्हणून पूण आतां सरपंचूच ना एमएलए ना अरे तुमकां निवडून हाडटा कित्याक हाडटा आमी तुमकां गांव राखपाक आमकां भायर सरपाक पडपाक जायना आमी तुका सपोर्ट करपाक जाय आसले तूं लीड घेवपाक जाय आसलो पूण तूच ना आनी लोकांकूय सांगता ह्या संदेश शिरोडकर जो आसा पळय तेका विश्वास दवरनाका तो आमच्या गांवा खातीर ना तो आसा तो व्हडल्या बिल्डरा खातीर ती मुसण म्हणल्यार मुसण विकून उडयली आनी तेका सांगता रेजोल्युशन काड थंय काडनालो रेजोल्युशन मांडलेले आमी तेजे एनओसी रिवोक कर म्हणून थंय करूंक ना आनी आतां हांगाय तो आमच्या लोकांच्या वांगडात ना म्हणल्यार चिता तुमी बिल्डर लॉबी निवडून हाडटा साधा मनशाक हाडिना जो गांवकाराच्या फाटल्यान रावतलो तुमची प्रॉब्लम अंडरस्टँड करतलो तेका आता आमचे युनिटी मॉल येयले आमचे आख्खे इतलोच दोंगर उरलेलो आहा तो वयना वय आमचो हे डिस्ट्रक्शन जातले आनी आमची झाडां आहा ती कत्तल जातली तेजी सो हांव 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं तुषार बाब आता मागता आमच्या ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेसाच्या जॉन नाझरेता लागीं 2 उतरां सांगपाक आमची मातशें शॉर्ट करूया आनी मागता तुमचे लागीं मातशें वयचें न्हू मातशें एक 5 मिनटांक रावया हें जातकच एक सगळे जॉयंट फोटो काडया सगळ्यांक तुमकां नमस्कार म्हणटा पावलो आमी ल्हान आसतना सावन आयकता की दोंगरायली झाडां देव शिंपता म्हणून तर दोंगरायली झाडां शिंपपाक हिंगासर एक न्हंय तयार केली देवानूच केल्ली ही मनशांनी करूंक नासली आनी हे न्हंयेक लागून हे गांवचो लोक ते बरे सांपेरचो लोक पणजेचो लोक उदक पिवन तेणी दीस काडले आनी अशें थिंगासर आहा की एक फिल्टरेशन युनिट बसयलेलो आहा ते उदक फिल्टर करून पणजेक लेगून पावोवपाक पूण आतां जालां कितें नळ येयले उपरांत ते लोकांनी ती पायपाची कितें हे पळय आसले पितूर तांबे कितें आसले ते काडले आनी खंय तर ते डिसलोकेट जाल्या पूण हो सिस्टम आसलो ही तळी आतांची न्हू ही शेंकड्यांची पयली तळी आनी ही तळी बीजेपीचे हे आमदार आनी बीजेपी पार्टी आहा ताका कोणेच गोंयकारांनी दोतीक दिवंक ना ताका दोतीक दिवंक ना ती विकपाक आनी ती पिड्ड्यार करपाक हे सोयम आमचे देवान दिल्लें कित्याक बीजेपीचे पळय सरकार आहा ताका दिसता हे लास्ट जनरेशन वयता ताका भायर करचें अरे तुमी कितें म्हूण काबार करतले कितली म्हूण बोल्सां भरतले तुमी खंयसान येयलेले आनी खंय पावले तुमी लोक पळयता देवूय पळयता तुमी शिडूक जावपाची गरज आसा ना तर तुमकां मारेकार पडटले आनी म्हाका दिसता हो आयज पयलो उलो हे फुडें हिंगासर जायते जावपाचें आसा आनी लोक आनीकूय जमा जातलो म्हणटकूच इमिजिएट गरज आसा म्हणटा पळय ती गव्हर्मेंटान इमिजिएटली हेजेर रिथिंक करपाचें आनी कशे भाशेन हो प्रोजेक्ट ड्रॉप करपाचो पयले म्हटलें तेणी IIT पाक आतां म्हटलें तेणी आतां युनिटी मॉल मागीर गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट येता म्हणटा ते एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक 17 फ्लोराचो हे कितें तुमी एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक बांदपाक तुमी पाटो लँड एक्वायर केल्ली मेर्शेकारांक तुमी कंपेन्सेशन दिवून आतां सारकें दिवंक ना ते तुमचे फोरे म्हटल्यार ते हे चॅलेंज करपाक जाता कित्याक सांगता तो जे
रिजनाक लागून तुम्ही लँड एक्वायर केल्ले पाटो ते तुम्ही मिसयूज केल्ले आसा आनी थिंगासर सगळे प्रायव्हेट बिल्डरांक दिल्ले आसा. आनी गोंयकार कितें करतले? फकत बॅगां घेवन येता तेजेच तुमी पळयता. भावानो, एक तुमकां सांगूंक सोदता, आमचो पार्टी प्रेसिडेंट अमित पाटकार कांय कारणाक लागून तो येवंक ना. आतां म्हाका ताणें फोन केल्लो की आपण येवंक शकना, तुमकां सांग म्हणून की आपण आमची पार्टी काँग्रेस पार्टी आनी आमचे तिनूय आमदार स्वता तुमच्या बरोबर आसतले. खरें म्हटल्यार हो आमचोच आमदार रुदोफ फेर्नांदीस म्हणटा पळय तो आमचोच आमदार. डेव्हलपमेंट करून गेला. अरे डेव्हलपमेंट कसलो? हिंगासर जंतू ना, हिंगा सोंशे आसतले, वाघ कोले आसतले, वाघ म्हणून हांव कोले आसतले, वो जायती जनावरां आसतली. हो संवसार फकत मनशाचोच आनी मनशाचो जालें कितें? दिल्लीकारांचो गोंय दिल्लीकारांक कितें जालें? भावांचो विचार करपाचो टायम येयल्लो आसा. वयता थिंगासर लोक जागृत जाला. आनी आतां तुमकां खबर आहा कशें तेणी रामा काणकोणकाराक मारला. सगळ्यांक मारूंक सोदताले ते, कित्याक तांकां कळला गोंयकार एकठांय जाल्ले आहा आनी ती भिरांत रामा काणकोणकारा वरवीं तेणें सगळ्यांच्या मनान घालूंक ट्राय केल्या. पूण आमी गोंयकार भिवचे न्हू, आमी एकवटान रावया आनी दाखोवया तांकां आमी हो प्रोजेक्ट ओपोज करतले म्हणून. देव बरें करूं. देव बरें करून जावन नाजरत. आतां मागता आमच्या एक गांव भयणीक स्मिता शिरोडकराक लेगीत 2 उतरां सांगपाक. हांव मागता सगळे आतां 2 आमची स्पिकरां 3 स्पिकरां उरल्या तेणी मातशें शॉर्ट करचें. नांव स्मिता शिरोडकर, गोविंद शिरोडकराले हांव बायल. कितें म्हगेले रोहन खावट्याक एकच सांगता हांव, तूं आमचो आमदार न्ही. आमचो आमदार कोण रोदोळ, पूण तो आज तो आयिना हांगा. कितें आमच्या आमदारान येवन सांगपा जाय आशिल्लें आमकां की हांगा युनिटी मॉल जावन कितें आपूण हाडटा म्हणून. ताणें प्रपोजल दिल्लो ना. आमी देवाक देंवचारा राखणदाराक मानपी मनशां. आमचो हांगा राखणदार भोंवता ही आमच्या जाणट्यांनी आमकां सांगले कडेन आहा. कितें हांगा जो भायमीणकार आसा आनी तुमचे कडेन म्हणजे कोणा कडेन बीजेपी वाले आतां ते कोण मंत्री बी जाल्यार तांचे कडेन जर देव उलयता, आमचे कडेन आमचे राखणदार उलयता. आनी म्हगेले एकच सांगले, आसा जर तूं भायमीणकार तुका हांगा भोंवपा जाय जाल्यार बसाच्या गवटेर दवर आतां. देव बरें करूं. देव बरें करून. आता मागता रवींद्र वेलीपा लागीं 2 उतरां सांगपाक. रवींद्र वेलीप. रामकृष्ण जल्मी हाचे लागीं मागता 2 उतरां सांगपाक. रामकृष्ण जल्मी. नमस्कार. हांगा मिल्ल्या म्हज्या भावानो भयणानो, गेली 2-3 वर्सां पयलीं म्हाका 3 वर्सां मायज जाली दिसता न्ही शिरोडकर बाब. 3 वर्सां मायज जाली. 4 वर्सां पयलीं 5 वर्सां पयलीं आमी हांगा आयिल्ले की हो पठार प्रोटेक्ट जावपाक जाय म्हणून. पूण परत ही दिसा गव्हर्मेंटाक सुचली आनी ताचो जो मिनिस्टर आसा तो तातूंत इनवॉल्व आसा. भावानो, आमी मनीस आसा न्ही, हो निसर्गाचो प्राणी आसा. हे नेचर हे नेचरांतलो एक मनीस हो प्राणी आशिल्ल्या कारणान तेका उदक, मागीर झाडां, पेडां, न्हंय ह्यो सगळ्यो गरजेच्यो आसात. ज्या निसर्गान बायोडायवर्सिटीक इम्पॉर्टंट आसात ती बायोडायवर्सिटी हांगा सगळे कडेन दिसून येतात. ह्या पठाराचेर हे हो ते कोण तरी शाणो म्हणटालो कितें जाणा खंय हे तळप आसा आनी म्हणून आमी थंय कांय उपयोग ना म्हणून. अरे आतां म्हजो खड्डो आतां तकलेले केस गेले तर म्हणजे तकले काडून उडोवया. असले दुर्गुती लोक, नालायक लोक हांगासर आमकां पॉलिटिशियन जाल्ले आसात. हेचो अर्थ ह्या तळपाचें खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जाणा, हे तळपांनी ते उदक तयार करतात. जेन्ना हायटीची ती तळपां आसतात तांकां बारीक बारीक पोर्स आसतात, उराक असतात. आनी पोर्सान ह्या भितर वारें वयता. वारें गेले नंतर इंटरनली ते थंड जाता आनी उदक तयार जाता आनी ते तळ्यांक आमकां सगळे मेळटात. आता ह्या गाडवाक तितली अक्कल ना. हांकां कितें दिसता येदो व्हडलो मॉल तयार जालो म्हणजे इतले कोटी भितर उडोवपाक मेळटलो, येदो व्हडलो फ्लायओव्हर तयार जालो म्हणजे इतले कोटी पयशे भितर उडोवपाक मेळटले.
हे जे पॉलिटिशियन्स सध्या प्रेझेंट आसात ते फक्त पैशा खातीर हापापल्यात आणि हे सगळे नष्ट करून वचपाचे आसात. तर हे जे नष्ट करपाचे भायर सरल्यात तांकां आमी नष्ट करपाक दिवप ना. कारण आमकां सगळ्यात पयलीं हवा जाय म्हणजे झाडां जाय, उदक पिवपाक उदक जाय म्हणजे हांगसर झाडां खातीर उदक येतात हे आमकां जाय. आणि हे सगळ्यांनी हेचे इम्पॉर्टन्स सांगल्या, पठाराची इम्पॉर्टन्स सांगले आसा. वयर पठारावर सगळं उदक मेळटात, उदक आसा म्हणजे आमी सगळे लोक रावतात. आणि काही जाणां सांगले हांगा देंवचारूय भोंवता म्हणून. आतां हे म्हाका देंवचाराक म्हाकाच पयलीं भंय दिसतात, काय देंवचारांय कोणाकूच सोडूनात कळ्ळें. आमी थंय बुतखांबाच्या पठाराचेर पळयलें की थंय शेवाळें चालू आसतना थंय कोण तरी वाग येतालो. शेवाळ्या फुडें मशीन मरण पडटा. आमी जेन्ना कोणें मशीच ना ते सेक्युरिटी आमकां सांगपाक येताले की बाबा रे हांगा मशी आसा त्यो कशी उठना म्हणून तुमगेलो मशी व्हरात. जेन्ना आमी त्या पठाराचेर गेले ते मशीन नासताल्यो. म्हणजे अशा प्रकारची थंय नकलामी जाताली म्हणून ते नाल्ल मोडे पळय. सो म्हाजें कितें म्हणणें आसा की तुमी सगळ्यात एकत्रीत आसा, रिझोल्युशन घेतलां हेका विरोध करपाचे. तुम्ही खंबीरपणे रावात. गोंयचे लोक तुमचे बरोबर सगळे आसात कळ्ळें. आणि ह्या पठाराचेर कशेंच हे युटिलिटी मॉल जावपाक दिवं जायना. कारण आता युटिलिटी मॉल जे म्हण आसा लोकांक सामान घेवपा खातीर, अरे गोंयांत ट्युरिस्टूच येना ते रवण खंवटे कळपाक जाय. ट्युरिस्ट कमी जाले. हांव पणजे भोंवतना ट्युरिस्ट म्हण एकूच ना. आता युटिलिटी मॉल कोणाक घालता तूं ती फक्त तुका पयशे करून खावपा खातीर घालता मरे. तर तुगेले पयशे खूब आसा ते पयलीं सोपय कळ्ळें. आणि हांगच्या वाटेवयले आमच्या गांवांतल्या लोकांचे वाटे वचूं नाका. दीस इज द ट्रायबल लँड. आमकां ह्या जमनीचे खूब इम्पॉर्टंट आसात आणि ते इम्पॉर्टन्स आमी टिकोवन दवरपाक सोदतात. हो जो हांगासर रस्तो आसा थंयच आमचे लोक कोणान पडलेले आसात. हो डेव्हलपमेंट हो विकास न्ही बीजेपीचे हे सगळें भागास करपाक सोदतात. तुमकां जर कापासा टुरिझम म्हणटा जाल्यार ते चिंबलाची सगळी घाण पयलीं काड मरती. ते चिंबलाचे रस्ते सगळी घाण जाल्ली ती पयलीं तूं निवळ कर आणि मागीर ती युटिलिटी मॉटार सांग. आमी हांगासर कसोच वाठाराचेर ह्या युटिलिटी मॉल जावपाक दिवचेना. तुमी सगळो डोंगर खाल्लो आसा, थोडो उरलेलो आसा तो हांगा प्रोटेक्ट करपाचो आसा. आणि हे सगळे लोक गांवचे लोक तेजे अगेन्स्ट आसा. ताका लागून ह्या सरकारान बेग्यांतले बेग्यान हेजे कितें कागदपत्र केले आसा कोणा तरी खंय हे दिला अप्रुवल दिला अशें म्हणून सांगतात. प्रॅक्टिकली आमकां कांय पळोवपाक मेळना. पूण हे बेग्यांतले बेग्या बंद करात आणि हो प्रोजेक्ट हांगा जावपाक जायना. देव बरें करूं. देव बरें करूं रामकृष्ण. आतां हांव मागता आमचो एडवोकेट सुरेश पालकर मातशें आमकां मार्गदर्शन करचें. सुरेश पालकर. ओके. मागता मातसो रवींद्र वेलीपाक आमकां मातशें मार्गदर्शन करचें. मिस्टर रवींद्र वेली येता तो आतां तुमचें मातशें राव. ते जालें की आमचो आनी एकलो लास्ट स्पिकर आसतलो. मातशें तुमी फाशी करा आणि मागीर आमी एक ठराव घेतलो 1-2 मिनटांचो आनी देन आमी वील क्लोज द वाइंड ऑफ द मिटींग. रवींद्र भाई थिंगासान चोलान येता म्हणल्यार आमचो एक यूथ एरिया बरोबर सांगतलो. आनी good afternoon everybody. My name is Darius Gonsalves. I am a college student. I am from GEC Pharmagudi and I am a resident of Chimbel. So basically why we do not want this Unity Mall, this entire place you see over here, these are all aquifers. What are aquifers? Aquifers are basically, they are like sponges. They absorb all the water and then they directly send it to the Chimbel Lake. So now if you build a Unity Mall over here, the aquifers are gone. There's no absorption for water to go down, and also the sewage of the Unity Mall, if that goes down, Chimbel Lake is gone. There's nothing left. Chimbel Lake is one of the most oldest suppliers of water for Chimbel, Panjim. In the Portuguese time, it used to supply water to Panjim. So yeah, basically the Chimbel Lake will get spoiled first of all, and as Anna had told me, it will get dried up. So yeah, we don't want the Unity Mall. Basically, that's about it. Thank you. रवींद्र वेली आमकां 2 उतरां सांगतलो. सो बेसिकली म्हजें नांव रवींद्र वेळीप, हांव कावरे साकून आयलां केपेंच्यान. सो एक्चुअली कशें आसता ना, प्रत्येक जाण पळयता म्हणटा की जे जे प्रोजेक्ट येता तांकां फक्त ओपोज ओपोज ओपोज. सो तुमी फक्त एक सायड पळयता. सो फक्त प्रोजेक्टाक ओपोज न्ही, तर ही जी हांगची जमीन आसा, हांगचो जो गोंयान लेक आसा ते सांबाळपाचो हो प्रयत्न. सो दुसरो एंगलय सांगपाची गरज आसा. नाजाल्यार एंटी डेव्हलपमेंट किंवा मागीर फक्त आमचे विकासाक विरोध करता अशे प्रोजेक्ट करपाचो प्रयत्न वयता चल्ला. तेन्ना
जेन्ना असले विषय जाता तेन्ना म्हाका दिसता की म्हाका खबर ना की एक जस्ट म्हाका एक तुमकां सजेशन आसा, तुम्ही जात जाल्यार हांगसर लोकल एमएलए सो कोणूय आसो मेबी रुडॉल्फ आसतलो, सो ताका बरोबर घेवपाचो प्रयत्न करा. बिकॉज द थिंग इज दॅट ही इज इन द गव्हर्मेंट, इज द पार्ट एंड पार्सल ऑफ द गव्हर्मेंट. आणि जेन्ना लोकांचे विषय आसता तेन्ना तेंचोय तो जबाबदारी आसा की लोकांचे बरोबर रावन लोकांचो विषय त्या सरकारा मुखार मांडपाचे. तेन्ना दीस इज माय सजेशन. बिकॉज फक्त हांगा आवाज करून बोवाळ मारून जावचो ना, बट एंड जो आउटकम जो येता पळय तो तितकोच इम्पॉर्टंट आसा, कळ्ळें न्ही. सो तुमचो एजेंडा कितें आसा तर हो तयार लेक वाचोवपाक जाय, हांगा प्लॅटो वाचोवपाक जाय, युनिटी मॉल येवपाक नाका. सो तेन्ना एक स्ट्रॅटेजीक अप्रोच करप गरजेचें. कोर्ट कॅन बी अ लास्ट ऑप्शन, बट एट दीस स्टेज म्हाका दिसता की प्रॉपर लॉबिंग, प्रॉपर डिस्कशन्स करून म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटाक फोर्स करचें पडटलें की बाबा दीस इज द एक्चुअल सिच्युएशन ओवर हियर, आनी हो युनिटी मॉल येयलो जाल्यार कशे तरेन आमचो तयार लेक पिड्यार जातलो. आतां आमचो जो एक स्टुडंटान सांगलें पळय, सो दीज आर द एक्चुअली तुम्ही पळयता न्ही ज्या जाग्यार तुम्ही बसला पळय, इट्स अ लॅटरायट स्टोन बेजिकली. सो बेजिकली कितें जाता की आमी आमच्या गांवांनी जावं जायत्या इश्यूनी आमी जेन्ना रिसर्च एनालायज करताले जावं रिसर्च केल्लो वाचताले तेन्ना जो सकयलो जो लेक आसा ताका फिडींग म्हणून हो लॅटरायट म्हणजे वरस 3-4 म्हयने जो पावस पडटा पळय ते पावस जो असतो हे तुका रिचार्ज करता बेजिकली, आणि फुडले 8 महिने ते कंटिन्युअसली तो लेकाक ते फिडींग दित आसता. सो फाल्यां हांगा समज जर कंस्ट्रक्शन जाता आणि हो समज जर फिडींग जो एरिया आसता समज जर ना जाता जाल्यार अल्टिमेटली तो थंयचो लेक आसा पळय तेजे जे फिडींग जे करपाक म्हणजे तेंचे उदक पावपाचें आसा तें बंद जावपाची शक्यता आसा. सो ह्या सगळ्या गोष्टी कन्सिडर करून फक्त ओपच म्हणून न्ही की फक्त आमचे ज्यो उरिल्ले ज्यो जमनी आमचे उरिल्ले जे लँड्स आसा पळय ते सांबाळपाचो हो प्रयत्न सो म्हाका दिसून येता. तेन्ना युनायटेडली आमी म्हाका दिसता वी आर देर विथ चिंबेल आणि काकूय एज अ काकूय फेडरेशन वील ऑलवेज बी देर विथ द विलेजेस ऑफ चिंबेल. थँक्यू. आता हांव मागता आमचो शेवटचो स्पीकर बाब रामराव वाघ, तुम्ही एक 2 शब्द आमकां मार्गदर्शन करचें. आणि लगेच हे ते उलोवन जाल्या उपरांत आमी एक थाराव मांडटलोय आणि नंतर ही आमची जी मिटींग आसा ती सोंपतली. पूण सगळ्यांनी आमचो जो एकवट दाखोवपा खातीर आमी सगळे जे हांगासर एकत्र आयिल्ले आसा काही झाडांनी बी सगळे बसलेले आसा एका ग्रूप फोटो खातीर मागीर आमी फुडें येवचे. तांकांय आमचे पत्रकार आसा तांकांय बरें दिसतलें तेंच्यांनी बाबा इतके वतान रावन आमचे हे केल्लें आसा तांकां एक आमचो सगळ्याचो एक ग्रूप फोटो मेळटलो. तेन्ना रामराव सराक विनंती करता एक 2 शब्द उलोवचे. देव बरें करूं गोविंद बाब. हांगा हजर आशिल्ले आमचे सगळे चिंबलाचे आणि आख्खे ह्या वाठारांतले सगळे गांव भाव, सगळे मानेस्त, मिडिया, आयज ह्या प्रोटेस्टाचो हो जो पयलो पावणो म्हणजे खूब तेंप जालो हांगा ही इशू चालू आसा, पूण आज एक जाहीर अशें निदर्शन ह्या वाठाराचेर जेन्ना जाता आणि व्हडा संख्येन हांगा वेगवेगळ्या भागांतल्यान आनी चिंबलाच्यान आमी सगळे एकठांय जाल्यात. युनिटी मॉल आता युनिटी म्हटल्यार सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय आणि ह्या युनिटी मॉलाक लागून आमी सगळे एकठांय आयल्यात हो एक म्हाका दिसता बरी गजाल आसा. आणि हो युनिटी मॉल कोणाच्या फायद्याक? एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कसली तरी स्कीम तातूंतल्यान कितें तरी अशें प्रदर्शन आनी हें करपाचो, पूण हो येदो व्हडलो जागो पर्यावरणाच्या दृश्टी इतको सेन्सिटीव आता सगळ्यांनी सांगला पाणतळ वेटलँड म्हणटा ते ताचे सकयल आसा. आणि आज जर तुम्ही ह्या कदंबा पठाराक पळयत, ह्या कदंबा पठाराचे जी पयलींची जी सैम आसा ती हळूहळू नश्ट जायत चल्ल्या. हांगा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाल्यात, प्रायव्हेट प्रोजेक्ट जाल्यात, गव्हर्मेंटूय प्रोजेक्ट येतात आणि पॉलिटिकल पार्ट्यांचेय प्रोजेक्ट येतात. आयज हांगा एक व्हडलें ऑफिस सुरू जाला, व्हडलें ऑफिस, आणि तेन्ना हांगा भरपूर वावर जातलो. त्याच बरोबर आज हांगा हे युनिटी मॉल जे उबारपाची हालचाली चालू आसात ताच्या फाटल्यान रियल इस्टेटीचे व्हडले षडयंत्र आसा. हांगसरली आख्खो वाठार व रियल इस्टेटीन एकमेकाक वाटून घेतला, तितून पॉलिटिशियन आसा. हांव आजोती मंडूर डोंगरी गांवाचो नेवरा, त्या सायडीच्यान जे कदंबा पठार सुरू जाला ते हांगा चिंबला पावला आणि हांव हांगा लागींच रावता. आख्खो वाठार आज नश्ट जाता आणि हो वाठार जर असो येदे मोठ्या प्रमाणात विकास
विकास म्हणजे खरो विकास न्हू हो, हे डिग्रेशन जावन आसा. ते जाले जाल्यार फुडलो काळ खूब धोकादायक आसा. हांगा उदकाची, हांगा बाकीचे सगळे इश्यूची, सॅनिटेशनाची, सगळ्याचो विशय जातलो. आणि आज आमी जे वेटलँड म्हणटा, जे वेगळे रामसार सायट म्हणटा, त्यो सगळ्यो नश्ट जातात आणि हेची सुरवात हांगसरल्यान ह्या चिमला तयार लेखाच्यान जातली. म्हाका दिसता सगळ्यांनी एकठांय जावन आम्ही आता रवींद्रान म्हटले की आमदाराक विचारपा जाय. म्हाका विचारपाक दिसता आज हांगा आमदार खंय आसा. जर तो आमदार ह्या भागाचो आमदार, आज हांगा सातनंद्रेचोय आमदार आसा, बाकीचेय सगळे आसात, पूण ह्या भागाचो जर आमदार हांगा येवन लोकांक जर सांगूंक सोदिना, जशें IITची सायट थंय जाता थंयचो आमदार लोकांक कांयच सांगूंक सोदिना. हे सगळे एकमेकाक फितूर जाल्ले आसात, त्यांचे एकमेकाचे हितसंबंध आसात. त्या आमदाराचेर तुम्ही डिपेंड रावपाक जायना. हे लोकांनीच मुखार येवन हो लढो लढचो पडटलो आणि हांगा म्हाका दिसता सगळे लोक हेका लागून तयार आसात. आमी सगळ्यांनी एकठांय मेळून हो लढो लढोया. देव बरें करूं. बंद करूया मागता सरफराज लागीं 2 उतरां सांगपाक सारकी 2 उतरांनी काबार करतलो आमचो सरफराज. सगळ्यांक देव बरें करता. हांव सरफराज. आमी आयज हांगा आयल्या चिंबल लेकाक लागून. हे चिंबल म्हणल्यार हे उदीक आसा पळय, फक्त चिंबलकाराक न्हू, सगळे हे पणजेकाराक वयता आणि तालिगांव तेंकाय उदीक वयता हांगासून. तर हे उदीक आज वाचोवपाक आमी सगळे हांगा आयल्या. आमचे सगळ्याचे आमी सगळे आभारी म्हणटा सगळे लोकांचे. आयज इतले वतान हांगा रावल्या आणि आपलो टायम दिल्या. आणि हे सरकाराक मी सांगू सोदता, आमी हांगा हे युटिलिटी मॉल हाडूंक दिवचेच ना, म्हणजे दिवचेच ना. आमी आमकां जाय हांगा युटिलिटी मॉल, आमकां सगळे लागले जाय, प्रशासन सांगितलं जाय. आमकां फायदो कांयच जावचो ना, आमकां जॉब गावचे ना, आमकां कांयच फायदो ना. हे फक्त आयतले हांगा राजकारण करतले, पयशे करतले, कॉन्ट्रॅक्ट व्हडले दितले आणि सगळे आमचे गोंयचे आहा पळय हातूंत काबार करतले. राऊंड बाउंड्रीकडे जागो ना, बरोबर जागो आसा, बट तेंच्यानी लोकांक सांगला, ताका सांगला अशें तूं जर ते प्रोजेक्ट आमकां हांगार तुका आमी काबार करतले म्हणून. ताका लागून तो आपले कॉन्सिस म्हणून सायडीचे कॉन्सिस आहा पळय थंय आपलो हे हाडूंक सोदता. आमी ताका एकूच सांगूंक सोदता, बाबा तूं हे हांगा आमचे चिंबलकाचेर नाका. आमचो MLA सुद्दां आसून तुका हे आसून उबा राख, आमकां नाका. आमकां म्हणल्यार हे युटिलिटी मॉल हांगा नाका म्हणल्यार नाका. देव बरें करूं. मागता 2 उतरां सांगपाक लुसियो फ्रॉन्कोना लागीं. हांव फकत 3 पॉयंटाचेर उलयतलो. 2 मिनटां दिल्या म्हाका, सो 3 पॉयंट कवर करता. पयले सुवातेर जेन्ना आमी ह्या मॉलाचे डॉक्युमेंट्स वाचपाक लागले तेन्ना वॉटर रिक्वायरमेंट जे ह्या मॉलाक लागतले तेंच्यांनी म्हणलेले 2 लाख लिटर दिसाक. कितले? 2 लाख लिटर दिसाक. आणि जेन्ना आमी असेंब्लीन एक क्वेश्चन मांडलेलो की सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितले उदक शॉर्टफॉल आसा, म्हणजे कितले उदक कमी पडटा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तेन्ना आमकां एक जबाब येयलो, एक आन्सर येयलो 20 लाख उदक लिटर्स कमी पडटा. सो जेन्ना आमकां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे गांव, हे चिमला गांव आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, जेन्ना आमकां 20 लाख लिटर ऑलरेडी कमी पडटा, तेन्ना हे गव्हर्नमेंट 2 लाख हे मॉलाक कशें दितले? तुमकां उदक येता सारखे? आमी आनी एक क्वेश्चन मारलेलो असेंब्लीन, चिमला गांवान कितले वरां उदक रिलीज करतात? कितले वरां रिलीज करतात तुमकां जाणा? 2 ते 4 वरां. हे येते व्हडले गांवाक 2 ते 4 वरां उदक रिलीज करता. सो जेन्ना गांवांकूच उदक सारखे दिवंक जायना तेंच्यांनी, आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन उदक सारखे दिवंक जायना, सो हे मॉलाक कशें दितले उदक? हो एक पॉयंट. सेकंड पॉयंट, हेंच्यांनी म्हणलेले की 5 लाख लिटराचे
सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट बांधतले 5 लाख लिटराचे सुवेज प्लांट बांधतले हे मॉलाक. खुंयसर बांधतले आणि कशे बांधतले? 4 माळी सकयल वचून तिका ट्रीटमेंट प्लांट घालून यांचे सगळे गाणीचे उदक, हे मॉलाचे सगळे गाणीचे उदक तिथून भरून ट्रीटमेंट करून ते ट्रीटमेंट करून खंय रिलीज करतले? आमच्या तोयान रिलीज करतले ते. आणि जेन्ना हे तोयान हेच गाणीचे उदक वयतले तेन्ना कितें जातले? इतले शेकड्यांनी हे चिंबळकारांनी हो तोयार जे म्हणटा आमी रातून हे जे युनिटी मॉल जेन्ना हिंगा येतले तेन्ना एक आमचे तोयाचे पाड घालतले. जे तोये आख्खे चिंबेल, आख्खे मेर्शे आणि पणजे उदक सप्लाय करतले हे तोये हळूहळू जावन मरतले. आणि तांचो तिसरो पॉयंट, तुम्ही केन्ना पळयला सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट गोंयान? सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट गोंयान खंय तरी चलता सारखे भाशेन? पाट्यार वचा आणि थिंगा पळया सगळो घू मूत सगळो वयर सत्ता. सो जरी तर गव्हर्मेंटाचे सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट सारखे चलना तर ही आणि प्रायव्हेट ही जी गव्हर्मेंट हिंगा मॉल हाडूंक सोदता ही जी सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट चलपाची किती गॅरंटी आहा हे चिंबलकारांनी चिंतूंक जाय. माझा लास्ट पॉइंट, जेन्ना आमी लोक असले प्रोजेक्टाक प्रोटेस्ट करता तेन्ना आमी फुडें सरता. बीजेपी आपणाची दादागिरी दाखयता. आता कालच बीजेपीन एक पोस्ट घातलेलो त्यांच्या ट्विटरान, तुम्ही प्रोटेस्ट करता डिग्निटीन प्रोटेस्ट करात अशें करिनाकात. आमचे लागीं 4 लाख लोक आहात, 4 लाख बीजेपीचे लोक आहात. हांव तांकां सांगूंक सोदता आनी चिंबळकारांक आनी आख्ख्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता आमची पॉप्युलेशन जावन आहा 16 lakhs. तुम्ही तुमच्या लिमिटान राहात. कित्याक तुमचे 4 लाख जे तुम्ही क्लेम करता आयज तुम्ही 2 लाखूय आसचे ना. कित्याक तुमची दादागिरी जाल्यात. आणि जरी तर आम्ही जे 12 लाख उरलेले 12 लाख एकठांय जाले तर तुमकां धांवचे पडटले, गोंय सोडून वचचे पडटले. देव बरें करूंक लिसयता बाब. आता आनीक एक आमचो जीईसीचो स्टुडंट पणजेचो